या, स्टार्ट. स्पीकर सर, बजेटाचेर उत्तर दिवपा खातीर हांव उबो राविल्लो. हांव पळयल्लो की Director of Planning and Statistics ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत गोवा सीएसआर ऑथॉरिटी म्हणजे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करपाक लागला. हातूंतल्यान आमी 100% भुरग्यांचे दोळे तपासून जे आसा पळय न्ही घेतले आनी it is almost म्हणजे मोर दॅन 2 लॅक स्टुडंट्साचे फर्स्ट टायम म्हणजे आमी रुटीन ऑप्थॅल्मीक चॅकअप केलो. ताज्या उपरांत 33,000 भुरग्यांक हातूंतल्यान मायनर प्रॉब्लेम, कोणाक चश्मा, कोणाक आनी कितें, हे सगळें स्क्रीन करता आसतना एप्रॉक्सिमेटली 14 ते 15 हजार भुरग्यांक स्पॅक्स दिवपाचें काम जें आसा पळय न्ही, हें गोवा सीएसआर ऑथॉरिटीच्या डिफरंट हातूंतल्यान आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या बरोबर मेळून हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडलो. हो कार्यक्रम खंयसरूच म्हणजे आमच्या लिस्टान एक एकदां पळोवपाक दिसना, बट पूर्ण गोंयांतल्या सगळ्या भुरग्यांचे दोळे तपासप आनी it is a continuous process. ह्याय वर्सा परत हो कार्यक्रम जो आसा पळय न्ही, हो आमी घेवपाचो आसा. Speaker sir, Sustainable Development Goal, it is very much important आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोलाचेर आमी सातत्यात आमचें सरकार काम करता. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल जो सात नंबराचेर आशिल्लो, त्या सात नंबरा वयल्यान आमी तीन नंबराचेर पावल्या आनी तीन नंबराचेर पावता आसतना एक नंबराचेर पावपाचो आमचो टार्गेट आसा. आनी ताका लागून पोल्युशन कंट्रोल आसतलें, एनवायरमेंट आसतलें किंवा बाकीच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी खूब बऱ्या पद्दतीन तें मॉनिटर करपाचें काम जें आसा, हें स्वता Planning and Statistics Department day to day review घेवन हे आमी मॉनिटर करता आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल हो एचीव करपा खातीर म्हजें सरकार हें सदोदीत कार्यरत आसतलें. Speaker sir, education department, education डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना की सगळे जाण NEP 2020, National Education Policy, पयले फावटी 40 वर्साच्या उपरांत ह्या देशाक एड्युकेशन पॉलिसी मेळ्ळी, जी म्हणजे राष्ट्रीय धोरण ठरोवपाची पॉलिसी म्हणपाक काय हरकत ना. जेणे करून आमी पळयता की विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न जर पळयतलें आसत जाल्यार त्या नवीन एड्युकेशन पॉलिसीन जे फ्रेमवर्क ठरयल्या ताच्या प्रमाणे from the primary education to higher education, technical education हाज्या पर्यंत वेगवेगळे आसा. स्पीकर सर, आतांच एलओपी उलयता आसतना तेन्ना हांव एकूच फक्त, बाकीचे मागीर उल्लेख करता. 4000 कंप्लेन म्हणपाक लागलो दिलो. 4000 complain is not on NEP but is regarding the starting of the academic year. तांच्यांनी एकूच काडली आनी सगळ्यांनी प्रिंट काडल्यो तेज्यो आनी तश्याक तश्यो दिल्यो. Speaker sir, 4000 is related to NEP. Speaker Your sir, it is answer regarding- yesterday says that. Speaker sir, it is regarding the starting of academic year in the April. हांव क्लियर सांगता, तूं परत एकदां पळय. आनी त्यो कितें जाला खबर आहा, एकट्यानूच काडल्या आनी 4000 जाणांक दिल्या. धाडा म्हणून तुमी काय त्यो तेणी 4000 धाडले जाल्यार म्हाका खबर ना. कंप्लेन ते तुवें चेक केले. रिगार्डिंग the academic year आमी एप्रिलांत सुरू चार केल्लें, हजार तेच्या एसे संदर्भात ते चार आशिल्ली. Complain is a हांव येता. कंप्लेन. अरे, कंप्लेन is a complain कित्याक ती पळय मरे तूं. Against NEP your department has given. Not against the NEP, against the starting of the academic जाऊ दे, year in the जाऊ दे. April. बरें. ताच्या खातीर आशिल्ल्यो त्यो आनी त्योय बी त्यो एकट्यानूच केल्या. 4000 प्रिंट काडल्या, दुसऱ्या दुसऱ्याच्या नांवार तस्सो कांयच बदलोंक ना, तश्यो धाडून दिल्या तेणी त्यो. म्हणजे अशी अशी बी मानसिकता आसता हाजो विचार कर, तें कळप गरजेचें आसा. ओके, म्हणून म्हणटा की स्कूल एड्युकेशन सांगता आसतना आमच्या समग्र शिक्षा अभियानान आमी 100% लिटरसी हो अचीव केलो आनी 100% लिटरसी करता आसतना ग्रामपंचायतीन वचून कोण जाणटेली शिकान ताका वाचूंक बरोवंक येयना काय कितें, म्हाका खूब बरें दिसलें. उल्हास ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत पूर्ण सगळ्या ग्रामपंचायतींनी पावले, सगळ्यांच्या बरोबर तांकां बरोवपाक वाचपाक शिकयलें आनी आमी डिक्लेअर करूंक ना स्पीकर साहब, हे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या सेक्रेटरी एज्युकेशन हांगासर स्वता आयली आनी आमच्या एका कार्यक्रमांतल्यान आमी जो कार्यक्रम केलो तितून तिनी डिक्लेअर केलें. They have monitor, तेंच्यांनी बाकीचे सगळे पॅरामिटर्स ठरयल्ले, तातूंत तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें. स्पीकर सर, हय, थोड्योश्यो शाळा ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो रिपेर जायनासर उरल्यो, हांव मान्य करता, हांव ना म्हणना, बट त्योय शाळा ज्यो आसा बेगिनात बेगीन रिपेर करतले. It is an continuously आमची रिपेर करपाक सुरू आसा, बट हे फावटी थोड्यो शाळा उरल्यो. बट प्रत्येक शाळेत अपग्रेडेशन करपाक, पूर्णता रिनोवेट करून ताका नवीन बेंचीस, नवीन बोर्ड दिवप हें आमच्या सरकारान ऑलरेडी सुरवात केला. म्हाका दिसता ह्या वर्साच्या मेरेन 100% शाळा ज्यो आसा त्यो तांकां नवीन फर्निचर आनी तांचो रूफ हे जो आहा तो बदलून, जर खंयची एखादी दुसरी शाळा म्हणजे टॉयलेट नासतना उरल्या आसत, तो जी शाळा सांगतालो म्हाका नावेलीची, ती एनओसी ताका म्हणजे जाला कितें, शाळा बांदलेली 1962त, तेन्ना शाळा बांदपाक जागो दिल्लो. आतां आमकां ती एनओसी दिना नवीन सेपरेट टॉयलेट बांदपा खातीर जागा तो चर्चीची म्हणटा. म्हणून हांवें म्हटलें, नावेलीच्या चर्चीच्या फादराक आमी पत्र बरयलां, तूंय ताका सांग, नाजाल्यार आमकां फोर्सफुली ती बांदची पडटली. तूं म्हणटा त्या शाळेंतल्या सांगता हांव, कारण ती शाळा कितें जाल्या, ते म्हणटा आतां, अरे, 1962न तो जाग्यार ती शाळा बांदलेली आहा, ती आतां शाळा खंयची सोडूं हांव? आनी तितून आमचे 15 ते 20 भुरगे शिकता आनी ताका एनओसी निदान टॉयलेट बांदपाक एनओसी सांग मुद्दाम म्हूण तुवें इंटरवीन कर आनी ती टॉयलेट जी आसा पळय न्ही, हांव जाय जाल्यार तुवें नावेलेचो इंट्रस्ट आहा कितें तुका म्हणून म्हटलें कदाचित काय हरकत ना. आं ओके आनी हांव बट ती टॉयलेट बांदुया, पण म्हाकाय टॉयलेट जाता तितके बेगीन बांदलेली जाय ती, त्या खातीर ती टॉयलेट ना ना ना, ते एड्युकेशना 25 पट इस्कॉल हाली जून 4 तारखेन जालें. कितें? 4 तारखे जुनाच्या इस्कॉल स्टार्ट जायचे न्हू फुडें जें इस्कॉल पट उक्ती आली चप्पर एप्रिलाच्या 7 तारखेक जाल्या ती इस्कॉला सुरू. 4 तारखे या जुना 4 तारखे इस्कॉल जेन्ना परत सुरवात जाली ती डायट तूं हय स्पिकर सर, स्पिकर सर हांवें ना म्हणूंक ना, ते हांव तें मान्य करता. 25 इस्कॉला कडेन 25 स्कूल्स हय शाळा. स्पिकर सर, हे फावटी पावस मातसो बेगीन पडलो. ओके, जून 4 तारखे बेगीन पडो. मे म्हयन्यानूच पडलो तो, काम करपाक मेळोंक ना ही फावटी. ओके स्पिकर सर, आमचे directorate of the higher education हांच्यांनी डिफरंट प्रोग्राम्स जे आसा पळय न्ही हे सुरवात केल्या आनी it is with the इंडस्ट्रीक ज्या पद्दतीची म्हणजे इंटर्नशीप प्रोग्राम सुद्दां सुरवात केल्या, डिफरंट इंडस्ट्रीज एसोसिएशना कडेन टाय अप केल्या डिफरंट, जेणे करून ह्या फावटी भायर सरपी स्टुडंट्स ग्रॅज्युएट जावन जे आसतले हे वेल एक्सपिरियन्स्ड आसतले. म्हाका खूब बरें दिसलें की नॅक एक्रेडिशन जे आसा पळय न्ही हे आमच्या खांडोळा कॉलेज आसतली, पेडण्या कॉलेज आसतली किंवा आतां साखळे कॉलेज आमी ट्राय करता, मडगांवच्या कॉलेजीक आमच्या ऑटोनॉमस स्टेटस जो मेळ्ळो आनी इवन दो प्लेसमेंट जे आसा पळय न्ही गव्हर्मेंट कॉलेजींनी आमी प्लेसमेंट सिस्टम जी आसा ती सुरवात केल्या. आत्तां आमकां रिस्पॉन्स मेळपाक लागला. म्हाका खात्री आसा की आमी टार्गेट दवरला फक्त एनएपी एक्रेडिशन न्ही तर गव्हर्मेंटाचें ग्रॅज्युएशन पास आवट जाल्या उपरांत at least 50% of the student हे डायरेक्टली प्लेस जावपाक जाय डिफरंट इंडस्ट्रींनी, तें सिस्टम जें आसा तें सुरवात केला. म्हाका दिसता ह्या पद्दतीच्या प्रोग्रामाक आमकां खूब बरो सपोर्ट हो प्रायवेट इंडस्ट्रींतल्यान येवपाक लागला. डायरेक्टर ऑफ टॅक्निकल एड्युकेशन हेंच्या अंतर्गत आमच्यो ज्यो टॅक्निकल कॉलेजीस, इंजिनियरींग कॉलेजीस आनी बाकीच्यो ह्यो अपग्रेड करपा खातीर आमी सगळ्यो घेतल्या. हांवें तितून डिटेल वचना, म्हणजे इंजिनियरींग कॉलेजी पासून त्यो बाकीच्यो सगळ्यो कॉलेजीस आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या. हाजे स्कील डेवलपमेंटाचेर ऑलरेडी उलयलां. स्किलींग, रिस्किलींग, अपस्किलींग जें आहा पळय न्ही हें हांव बेश्टें म्हणना, म्हाज्या डिपार्टमेंटान करपाक घेतलां आनी म्हणून तर तेका लागून आमी वेरियस एक वर्क कल्चर गोंयांत डेवलप करपाक शकले. मागीर फायनान्स डिपार्टमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात रिफॉर्म्स जे आसा हे फायनान्स डिपार्टमेंटान घडोवन हाडले. ताज्या अंतर्गत आसपी इकॉनॉमीक डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणजे आमची चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना ही इकॉनॉमीक डेवलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत चलता. स्पिकर सर, तितून आमी एडीआय सेंटर हे सुरवात केला, which is an hand holding for the new entrepreneurs जे जाता तांच्या खातीर हँड होल्डींग करपाचें काम हे गांवागांवांनी वचून करता. म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांनी बी लक्षांत घेवचें, कोणाक जर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सुरू करपाक जाय आसत जाल्यार एडीसी कडेन कॉन्टॅक्ट केल्या उपरांत ते 40 भुरग्यां खातीर सुद्दां एका दिसाचो कॅम्प ऑर्गनायज करता, जेणे करून जे स्वता एंटरप्रिनर जावपाक तयार आसा ताका वेगवेगळ्या पद्दतीन एंटरप्रिनरशीप कशी डेवलप करप हेंच्यांनी सुरवात केला. तुमी कार्यक्रम, तुमी इनिशिएटीव करून एडीआयच्या बरोबर कार्यक्रम जे आसा पळय न्ही हे एडीसीच्या एलॉंग वीथ, म्हणजे आमी एके वाटेंतल्यान ट्रेनींग दिता, दुसऱ्या वाटेंतल्यान लोन दिवपाचें काम आमचें एडीसी डिपार्टमेंट करता, which is at the rate of from the 2% to the 8%. 2% is the rural woman आनी 8% हो मॅक्झिमम हायस्ट लोन. बट सीएमआर वायच्या अंतर्गत खूब मोठ्या प्रमाणात लोनींग जें आसा हे बऱ्या बऱ्या प्रमाणात गोंयकार स्वता घेवपाक लागलेले आसा, कारण ताका क्रायटेरिया बी त्याच पद्दतीचे आसा. Speaker sir, infrastructure sector, Goa State Infrastructure Development GSIDC, which is a special purpose vehicle, various project जशें सांगल्या पळय न्ही त्या वेरियस प्रोजेक्ट जे आसा हे आमी आमच्या वेगवेगळ्या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन कंप्लीट करीत आसा. स्पीकर सर, पयले फावटी आमी सिवरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर हे इंडिपेंडंट फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या सकयल हाडटा आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चरची सगळीं कामां ही एका सिंगल कॉर्पोरेशनाच्या अंतर्गत हाडली आनी ताच्या खातीर फायनान्शियल प्रोविजन हे इंडिपेंडंटली दवरलें. जरी स्टाफ कमी आसलो जाल्यार डेप्युटेशनाचेर आमी पीडब्ल्यूडींतलो स्टाफ हांगा सिवरेज कॉर्पोरेशनान हाडला आनी सिवरेज कॉर्पोरेशनाच्या अंतर्गत म्हणजे वेगवेगळ्यो पयर हांवें पयरूच पयरच्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो सिस्टम्स आमी ज्यो हाडल्या, म्हणजे it is a vacuum sewer network system which is a one of the best, आनी ती पणजे मळ्या हांगासर आमी चालू केल्या आनी हांवें दोनदा वचून मुद्दाम म्हूण पळयली, पळयत जाल्यार it is an खूब बऱ्या पद्दतीची जी आहा पळय न्ही ही वॅक्यूम सिवर सिस्टम जी आसा पळय लो लायींग एरियेन चलता. ते अशें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप करता आसतना ओवरऑल गोंयचें सिवरेज कशा पद्दतीन डेवलप करचें हाजेर आमचें सिवरेज कॉर्पोरेशन हाज्याय फुडें आनिकूय बी म्हणजे बऱ्यांतलो बरो स्टाफ घेवन ते स्ट्रीमलायन करपाचें, कारण सगळ्यांची चिंता आनी खंत तीच आसा की इन फ्युचर सिवरेजी खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात पयशे मोडटले. त्या खातीर जर इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां बरें जालें जाल्यार इन लॉंग रन आमकां ताच्या खातीर पयशे मोडचे पडचे ना. टँकर पासून ऑपरेशन पर्यंत हें सगळें काम जें आसा पळय न्ही हें आतां फक्त आनी फक्त म्हणजे खंयसरूच घराची सिवरेज जोडणी आसतली किंवा नवीन पायपलायन घालप आसतली, प्लांट चलोवप आसतली, मेंटेनन्स आसतलो, हे सगळे सिवरेज कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत जातले. वेगळे पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाच्या वतीन कांयच जावचें ना. ते हांव खंयच्याच इन डिटेलान प्रोजेक्टान वचना, बट गोंयांत ज्या ज्या जाग्यार गरज आसा सिवरेज लायन घालपाची, कारण बींग अ ट्युरिस्टीक स्टेट आमकां आमचे बीच, न्हंयो आनी खंयसरूच पोल्युशन जर कंट्रोल करतले आसत लोकांनी सहकार्य करपाची गरज आसा. हांवें तशें सांगलां की सगळें कितें तें घालून त्या सिवरेजीच्या हितून जर वचत जाल्यार तें ब्लॉकेज हें तेका लागून जाता हें लोकांनी लक्षांत घेवपाक जाय, म्हणून हें करचें अशें म्हजें म्हणणें आहा. Public works department, public works department speaker sir दोन हातूंतल्यान डिवायड केलें. DDW department of the drinking water आनी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जें आसा पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट हे फक्त रोड्स आनी बिल्डिंग्स पळयतले. आनी रोड्स आनी बिल्डिंग्स पळयता आसतना सुद्दां रोड्सा खातीर इंडिपेंडंटली वेगळो सी आनी बिल्डिंग्सा खातीर वेगळो सी आनी डीडीडब्ल्यू हे कंप्लिटली वेगळे डिपार्टमेंट करून तेच्या खातीर वेगळो तेजो हेड वो सी आसतलो त्या डिपार्टमेंटाचो आनी ते डिपार्टमेंट वेगळ्या पद्दतीन काम करतले, जेणे करून प्लॅनिंग हें वेवस्थीत जावपाची गरज आसा. जर प्लॅनिंग वेवस्थीत जालें ना जाल्यार तेजें एक्जिक्युशन जावचें ना. जाल्यार coordination between all four departments म्हणपाक कांय हरकत ना. इलेक्ट्रिसिटी, डीडीडब्ल्यू, रोड्स ह्या तीन डिपार्टमेंटाच्या मदीं जेन्ना प्लॅनिंग आनी एक्जिक्युशन जातलें तेन्नाच परत परत रस्ते खणप म्हणजे तें सांगलां की हेन्स फोर्थ की ह्या पद्दतीचे प्रकार जावचे न्ही, म्हणूनय बी ह्या वर्साच्यान आमी ही काळजी जी आसा ही खूब मोठ्या प्रमाणात घेतल्या. आमी पळयताले की इंडिपेंडंट सी आमी बिल्डिंग्स डिविजनाक दिल्या उपरांत खूब मोठ्या प्रमाणात बिल्डिंग्स ज्यो आहा गव्हर्मेंटाच्यो पण एक त्यो रियूज आमी हाडपाक लागलेले आसा. रोड्साचे तुवें जे as of now you have not blacklisted a single contractor. Last time you give us an assurance की 30 people would be blacklisted. तेच्या फाटल्यान तुवें एकल्याकूय ब्लॅकलिस्ट केलें ना आन्सरां तुगेलें. Because sir आमी शोकॉज ऑलरेडी दिल्यो आनी तितूंतलो एकटो ब्लॅकलिस्ट जालो. आमी पयलीं शोकॉज दिल्यो तांच्यांनी ताच्या उपरांत I am not simply फाल्यां हांव दाखयतां. Answer answer I speak during the demands of because sir but you तुका not blacklisted. आयक, खंयच्या क्वेश्चनाक तुका दिला खबर ना. आमी सगळ्यांक शोकॉज इश्यू कालचे हितून दिल तुवें रायट्सान above 50 lakhs they have a right. So as of now in Goa all the roads are check. Speaker sir आमकां न्ही त्या रायट्साकूच काडून उडोवचो पडलो, कारण आमकां ते पळयलें जाल्यार रायट्सूच फिक्सिंग करपाक लागलो, म्हणून ऑलरेडी रायट्साक काडून उडयलो. ते रायट्सा काडून फिक्सिंग करता ते तुम चोवपाचें, ते म्हाका खबर ना. तरी हांवें कळपाक जाय म्हणून सांगता स्पीकर सर, बट तरी सुद्दां आमी जेन्ना व्हेरीफाय केलें पळय न्ही सगळ्यां कडल्यान परत ते रोड्स आमी करून घेतले. आमी जे केल्ले तितूंतल्यान एक कॉन्ट्रॅक्टराक सस्पेंडूय केला. फाल्यां हांव सबमीट करता. Oh no, that is okay. See, in your budget speech, you said that roads in 5 years once hot mix will not be dug. 5 वर्सां गॅरंटी उरली ह्या रस्त्यांची रस्त्याची. In the budget speech, you said 5 years तुमी एक पुसा हॉट मिक्स केलो परतून फोडपा न्ही. आतां 5 वर्सां एक वरसून हे रस्ते सारके 5 वर्सां उरले. स्पीकर सर आमी युटिलिटी डक्ट घालपाक आतां सुरवात केला. एकदां रस्तो पूर्णता नवीन केलो काय तो परत फोडचो पडचो ना. तेका नेटवर्क केबल आसतली किंवा इलेक्ट्रिकल केबल आसतली ही घालपा खातीर आमी युटिलिटी डक्ट सिस्टम सुरवात केला. ज्या जाग्यार नवीन रोड आतां करता कंप्लिटली हॉट मिक्सिंग, त्या खातीर तुमी सुद्दां तुमचो रस्तो फुट्टा आसतना बेगीन बेगीन फोड आनी केबल घाल सांगू नाका. ताका पयलीं सांगा बाबा युटिलिटी डक्ट घातलो काय कितें, म्हणजे in future not only for this connectivity, in future घरांतल्या कोणाक पायप सुद्दां व्हरपाक जाय आसत जाल्यार एवरी 10 मिटराचेर एक पायप दवरून क्रॉस जाका आमी म्हणटात ते पायप इन फ्युचर लोक सुद्दां उपयोग करूंक शकतले. ते युटिलिटी डक्ट दवरपाची सिस्टम आमी ह्या फावटीच्या नवीन रोड जे करतले सगळे आतां ऑक्टोबरांतल्यान ते सुरवात केल्ले आसा. त्या खातीर तितकें लक्ष आमी सगळ्यांनी दवरचें पडटलें. रिगार्डींग the building divisions, आमी पूर्ण 12 तालुक्यांतल्यो बिल्डिंग्स ज्यो आसा पळय न्ही, म्हणजे ओल्ड क्वॉर्टर्स आसतले गव्हर्मेंटाचे किंवा बाकीचे इन यूज हाडपाक सुरवात केल्ले आसा. त्या खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे आतां आल्तिना वयले सुद्दां क्वॉर्टर्स आमी बाकीच्या पळय न्ही ते इन यूज करपाक लागले. हांव तितून डिटेलान वचना. Department of the drinking water, department of the drinking water हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सुदारणा करता आसतना आमी पळयता की वेगळे डिपार्टमेंट केल्ल्या कारणान प्लॅनिंग करपाक आनी एक्जिक्युशन करपा खातीर आमी पळयता हां तेजे थोडेशे ड्यूज जे रिव्हेन्यू कलेक्शन जो आसा हें फाटीं पडला, पण तेका सिस्टम जी आसा पळय न्ही डायरेक्टली आतां ऑनलायन सिस्टम आमी घातल्या, जेणे करून आमकां रिव्हेन्यू लॉस जाता पळय न्ही तो कमी करपा खातीर तेजे सिस्टम खूब उपयोगी येतले. विथ ट्रायल बेसीसचेर 2 तालुका घेतलेले, आतां आमी ऑलमोस्ट नॉर्थ आनी सावथ पूर्णता म्हणजे आमकां डेली वॉटर जनरेट कितले आमी करता आनी वॉटर टॅपांतल्यान कितले वता, रिव्हेन्यू लॉस कितलो जाता होय आमच्या तितूंतल्यान लक्षान येतलो. Speaker sir, Water Resource Department, WRD Department हाज्या मार्फत आमचे ऑलमोस्ट वेगवेगळे कडेन इरिगेशन कॅनल आसतले किंवा धरण मारप आसतलें, हे सगळे हे we are future for the futuristic फुडल्या 25 वर्सांक उदकाची सोय कशा पद्दतीन करपाचें आहा, हाजें काम आमचें वॉटर डिपार्टमेंट आतां करपाक सुरवात केलां. म्हणजे मागीर तें अमृत सरोवर आसुनी किंवा बाकीचें काम हें ऑलमोस्ट सगळ्या हातूंत घेतलां. तितूनय बी आमी भर जी आसा ही ह्या वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचेर दिल्या, जेणे करून त्या खातीर पयर म्हादयच्या बाबतींत उलयता आसतना मिनिस्टरान क्लियर कट सांगला, ऑलमोस्ट सिक्स स जाग्याचेर वेगवेगळे छोट ल्हान धरणां घेवपाचें काम जें आसा पळय न्ही, हें डब्ल्यूआरडी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत सुरू आसा. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना सातत्यात सगळे जाण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर टिका करूंक फुडें आसा, बट तेंच्यांनी आपलें अंडरग्रावंड केबलिंग बेगीन करून घे म्हटलें आनी म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरांनी सगळ्यांक तथास्तू म्हटलां अशें दिसता म्हाका. ऑलमोस्ट सगळ्या जाणांनी आपलें अंडरग्रावंड केबलिंग हें वेवस्थीत करून घेतलां आनी तेका लागून रस्ते फुटले तेजेर कोण उलयना, कारण इतक्या मोठ्या प्रमाणांत फाटल्या वर्साक जितकें अंडरग्रावंड केबलिंग जालां हें पयलीं केन्नाच जावनाशिल्लें. इतक्या मोठ्या प्रमाणांत जें आसा पळय न्ही, हें अंडरग्रावंड केबलिंग हे फावटी केलां. वेगवेगळ्यो नवीन सिस्टम आनी नवीन टॅक्नोलॉजी आमच्या ह्याय डिपार्टमेंटान हाडला. म्हणजे फॉल्ट फायंडींग सिस्टम जी आसा पळय न्ही, अंडरग्रावंड केबलाची सुद्दां it जवळपास 20 किलोमिटराची फॉल्ट फायंडींग सिस्टम आमी जें मशीन हाडलां, ताजेर आमकां एक्झॅक्टली लोकेशन जीपीएसाचेर दाखयता की विदीन that 10 meters तो जो फॉल्ट फायंडींग जो आहा तो कळटा. थंय वचून आसा पळय न्ही, हें फॉल्ट फायंडींग आमी काडूं शकता. त्या खातीर नो डावट आमी आमचे लायनमॅन बरेचशे फावटी डॉक्टर देविया हांणी रेज केल्लो विशय, आमी ताका अपग्रेडेशन, म्हणजे आतां इवन दो ते खांब्यार चडचे न्ही तर इन लिफ्ट वयर वयचे आनी लिफ्टान वयर वयता आसतना काम करचें. ताच्या खातीर तेंच्यांनी ऑलमोस्ट सगळे प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय. ताजेरूय बी आमी वर्कींग सुरवात केल्या आनी मॅक्झिमम खांब्यार चडपाचें बंद करून तांकां लिफ्ट जी आसा, बॉक्स लिफ्ट, ही बॉक्स लिफ्ट आहा ती प्रत्येक तालुक्यान ऑलरेडी दिल्या. आनिकूय दिवपाचो प्रयत्न आसा, कारण आमकां लायनमॅन हो आमचो चड म्हत्वाचो आसा. ते अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स रिड्यूस करपाक आमचें डिपार्टमेंट हे सातत्यान हाजेर काम करतलें. स्पीकर सर, ताका जोडून आशिल्लें नीव अँड रिन्युएबल एनर्जी आनी हातूंतल्यान आमी म्हणटा की ग्रीन एनर्जी प्रोड्यूस करपा खातीर हें डिपार्टमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात गॅडाच्या बरोबर काम करता. थ्रू गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट रिसोर्ट ह्या कंपनीच्या मार्फत, मागीर ती सोलार एनर्जी आसतली किंवा बाकीच्या हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात आमचें काम करता आसतना आमकां ही न्यू रिन्युएबल एनर्जी दिसता. स्पीकर सर, आमी सातत्यात पळयता की अर्बन डेव्हलपमेंट, गोंय तशें शहरीकरण हे खूब मोठ्या प्रमाणात जाता आनी शहरीकरण जाल्ल्या कारणान बाकीचो लोड जो आसा हो मुन्सिपालिटी एरियेचेर येता. आमी मागीर पणजे हे स्वच्छ शहर म्हणून आसतलें आनी साखळे हे स्वच्छ शहर म्हणून पयरूच अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीच्या वतीन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्यांनी जे दोन पुरस्कार दिले तो पणजेक आनी साखळेक फावा जालो. म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता, Goa Waste Management Corporation is a knowledge partner for the Urban Development Ministry of the Government of India. We are the knowledge partners. आणि आमी न्ही तर कोर्टान ऑलरेडी सांगलां कितें म्हणून, तुमी बाकीच्या सगळ्या जाणांक जर अम, अम, स्वच्छ कशा पद्दतीन सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट चलपाक शकता आसत जाल्यार तुमी वचून सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हो गोंयांतलो पळया. हो कोर्टाचो रिमार्क आसा. बरेचशे जाण हांगासर ट्रेनिंगे खातीर येता. Urban Development Ministry time to time आमच्या डिपार्टमेंटाक प्रेजेंटेशन दिवपाक वेगवेगळ्या स्टेटींनी सदोदीत धाडटा. स्मार्ट सिटी मिशन आनी बाकीचे सगळे प्रकल्प हे खूब बऱ्या पद्दतीन आमचें काम करीत आसा. स्पीकर सर, टुरिजमाचेर उलयता आसतना हांव फक्त एकच म्हणटलो की टुरिजम डिक्लायन जाता, डिक्लायन जाता अशें सातत्यात वेगवेगळे सोशल मिडियाचेर आनी हाजेर सदोदीत हें करीत आसा. बट एक्चुअली रियलिटी जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता की आमकां टुरिजम डिक्लायन जाता आसतना दिसूंक ना. वेरियस रिजन आसतले म्हणून आमी म्हटलां की टुरिजम डिक्लायन जावंक ना, बट वेगवेगळ्या कारणा खातीर टुरिजमाचेर ज्यो नाहक टिका जाता त्यो बंद जावच्यो. Numbers. Of course national आनी इंटरनॅशनल. नॅशनल तुका जाय जाल्यार हांव दोनूय नंबर आहा पळय न्ही. हांव मुद्दाम म्हूण टुरिजम मिनिस्टराक सांगता की ना ना, ती पाटोळी तूं मागीर ना. पावलो. ना, ते माटोळेचे वाचला हांवें, पूण हे जे फिगर हाडटात पळय, एसेंब्लीचे पयलींच जे फिगर येवपाक लागले, आमी टुरिजम मिनिस्टराक फिगर मागिल्ले गेल्या वर्सा, फिगर्स not available म्हणटालो. एसेंब्लीचे पयलीं रोखडेच आयले. Department ते कित्याक येता? ते चिप्साचे पाकिटूच तें, ती माटोळी न्ही, ही प्लास्टीक. तर सर, ही चवथीची माटोळी, डुप्लिकेट चवथीचे माटोळी. माटोळेक लायल्ले सामान हे सगळे युजफूल आसता. त्या खातीर ती चिप्साचे पाकिट, ते चिप्स खाता तांकांच खबर आहा, ते काडटात आनी रस्त्यार उडयतात. शे. तेजो कचरो जाता तो मोठ्या प्रमाणात जावन आमी सगळ्यात टुरिस्टांची सगळ्यात वाट लायतात. बरें मॅनेजमेंट आमचें आहा. चिप्स खंयचे तूं. स्पीकर सर, हो प्रॉब्लेम कितें जाता जाणा तूं, टुरिजमाचे टुरिजम सकल देंवला म्हणून बाब मोविन गुदिनाचें भाशण आहा की हे अशें तशें जालां म्हणून टुरिजम देंवता म्हणून. मायकल लोबोचे कितलेच स्टेटमेंट आहा, म्हणून सीएसआर मुख्यमंत्री सांगता पळय दोळे चॅक करपाक भुरग्यांचे वापरूंक सोदता म्हणून, तसले मुखेलमंत्र्यान एक सीएसआर घेवन कान आपल्या कानाक घालचें की जिस्त आयकूंक मेळटा तें खरें तें. Because हें आपल्याक जाय तेंच आयकता तो. स्पीकर सर, दोळे बरे आहा तुजे. माझ्या दोळ्याचो दोळे वक्ल आनी सारके क्लास आहा आहा. तें नाका. तूं कान चॅक कर कोण कोण तुजे मनीस कानूय उलयता check ते. केले हांवें, दोळे check गोविंदान केले, भाशणान दोळ्याचो सांगिल्लें आहा, सारको बोलो, आहा. टुरिझम पडटा because of Yes, so and so yes. Reason. No no no, अरे टुरिझम स्पीकर सर, म्हाका उलोवपाक दी. Tourism is not rent a car. Mr. Zai. Tourism will be overall, it's a systemic Yes, sir. Effect. Continue करात. Yes. Speaker sir, speaker sir, राव मातसो राव, हांव सांगता. स्पीकर सर, टुरिजमांतल्या सगळ्या स्टेक होल्डरा कडेन 8 दिसाच्या पयलीं आमी मिटींग घेतली, हांवें आनी टुरिजम मिनिस्टरान. ऑलमोस्ट टीटीए जी आसतले किंवा ते शॅक ओनर आसतले, बाकीचे सगळे, तांच्यो डिफिकल्टीज आयकून घेतल्यो, तांचे कितें प्रॉब्लेम्स आहा ते आयकून घेतले तांच्यान. जाल्यार फाटल्या सिजनाक खंयसरूच टुरिजम म्हणजे कोणाच कडेन रूम खाली नाशिल्लो एकट्याय कडेन, हें तांचें म्हणणें आसा. ओके, आतां दुसरी गजाल स्पीकर सर, दोन गजाली. एअर फेर जो आहा पळय न्ही, हो खूब मोठ्या प्रमाणात वाडटा शेनवार आयतार. ओके, मागीर थोडेशे हॉटेल फेर्स जे आहा पळय न्हू, तेय बी एक एकदां ते चड मोठ्या प्रमाणात तांच्यांनी दिला की ते what it is an entertain holiday, ते कसलो टॅक्स म्हटलो हॉटेलाचेर लायता ते टॅक्स लायता कितें ते सर्वीस टॅक्साच्या उपरांत जीएसटी लायता तो समथींग, तेजेर कमी करचें म्हणून तेंच्यांनी एक निवेदन दिलां. हांव नॅक्स्ट मिटिंगेक वतलो, म्हणजे ते 12% आनी 18% हाज्या मदीं कितें तरी तेंचो स्लॅब मागला. हय, तो तेंच्यांनी मागला, तोय हांव येता त्या जीएसटी कावन्सिलाच्या मुखार मांडपाचो आसा स्पीकर सर. ओके, तो जालो. ते जर पळयत जाल्यार वेगवेगळे स्टेक होल्डर आमी एक दोन न्ही, तर हातूंतल्यान कशें आसा, नो डावट स्पीकर सर, आमी म्हाका दिसता डबल इंजीन सरकाराच्या कार्यकाळांत टुरिजम क्षेत्रांत जो गोंयांत बदल जाला हो केन्नाच जावचो नाशिल्लो. वदळ म्हणजे आमी म्हणटा आगवाद जेल म्युझियम पासून तो जुवारी ब्रिज पर्यंत वदळ कोणी तरी म्हणपाक लागलो रिव्हॉल्विंग रेस्टॉरंट जुवारीचेर कित्याक काय म्हणून आमी अरे तो येयलो. आयक रे. प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट म्हणटा एक्शन टेकन रिपोर्ट येयल मो तो खूंय आहा. अरे येवंक ना रे, येयलो काय तुकाच बसयता. मागीर तो ऑब्झर्वेटरी टावर येयल मो दिला. टावर तो येवपाचो आहा म्हटला रे, येवंक ना अरे रे. कंप्लिटेड मो दिला. ना रे, चुकोन बरयला. कितें चुकोन? तो पयलीं आयलो काय सगळ्यात प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स इतली ओल्ड चूक आयक, कोता. प्लॅनिंग अँड उद्घाटनाक स्टॅटिस्टिक्स उद्घाटनाक तूं यो, हांव आनी तूं पयलीं ऑब्झर्वेटरी टॉवरान बसुया बस. Planning and statistics is doing this type of error. मुख्यमंत्री तूं आसोता. Because sir, ताका सांगलें हांवें, ऑब्झर्वेटरी टॉवर जो आहा पळय न्ही, हो पीपीपी बेसिसाचेर येता. Government is not spending single money for it. ना ना. ओके. जालो का मोठा? ना, जावंक ना. मागीर जातलो. तेसो मागीर दी मरे भायरी मातशें प्लॅनिंग अँड करता. स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटाकू. स्पीकर सर, आमचे त्या खातीर सांगलें की टुरिजम आजुनूय कशें इम्प्रूव करचें, म्हणजे आमी is of doing बिजनेसच्या अंतर्गत 22 तांकां कटकटी आशिल्ल्यो सगळ्यो, म्हणजे वेगवेगळीं लायसनां ती कटशाट करून पांचाचेर हाडल्या आनी ती पांचाचेर आतां लोक सगळे जाण रजिस्ट्रेशन इजिली करपाक लागल्या. म्हणून आमी इंटरलँड टुरिजमाचेर उलयता, स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर उलयता, अशा वेगवेगळ्या पद्दतीन. आतां रिसेंटली म्हाका दिसता more than 300 crores of rupees Government of India has given for the Chhatrapati, 400 crores of rupees double engine सरकारान दिल्या. वयर एक वयर इंजीन भारतीय जनता पार्टीचे, सकयलें इंजीन भारतीय जनता पार्टीचे. More than 400 crores rupees. Town square आसतलो, छत्रपती शिवाजी महाराज फोर्ट सगळे आसतलो. थिंगा तूं केले तेणें तेगेले ते मतदार. फर्मागुडीर आहा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो किल्लो, तुवें पळोवंक ना आसतलो. हा, पळयला, पळयला, सगळें जाल्यार आतां वचून यो एकदां मदीं. मागीर हय, थंयच्यान फुडें हय. स्पीकर सर, आमी public private part PPP department जे आसा तें स्ट्रेंथन केलां. हाज्या बरोबर आमी वेगवेगळे प्रोजेक्ट हे जे आसा पळय न्ही, हे करपाचें थारायलां. म्हाका खात्री आसा की वेगवेगळे प्रोजेक्ट जे आसा हे पयले फावटी पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप डिपार्टमेंटाच्या वतीन गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात जातले आनी तेजो ती रिजल्ट संजीवनी शुगर फॅक्टरी म्हणली ते पीपीपी. संजीवनी शुगर फॅक्टरीचोय टेंडर जो आहा तो जाता तितके बेगीन काडटा. कितली अरे, 2 वर्सां जाली, जाता तितले बेगीन, जाता स्पीकर तितले सर, बेगीन. आमी दोनदा टेंडर काडलो, तेका वेवस्थीत मनीस येवंक ना, पण ह्या फावटी परत एकदा सांगता, आमकां आतां तुज्या कडेन कोण आहा जाल्यार तेका एप्लाय. तुज्या कडेन कोण ना तसो मनीस जाय मुखार, तुका चड आसतले तसले. चलोवपी जाय. नाही. आमकां काय ना. स्पीकर त्या खातीर सर, सांगता. It is serious issue. Speaker sir. Every year they are crying for that, every sir, year. आमी तांकां जे पयशे दिल्या पळय न्हू, तांकां ऊस तेंचो लायनासतर पयशे अरे, घेतले. speaker sir, पूण तांकां 55 कोटी रुपया, 5 वर्साची स्कीम. तांकां जेन्ना ऊस लायताले तेन्ना सुद्दां तितके पयशे मेळनासले. मुखायल तुवें प्रॉमीस तुका केला न्हू. कळटलें, अरे, प्रॉमिस केला न्ही, 5 वर्साची स्कीम जी दिली पळय न्ही, स्पीकर सर, 55 कोटी इथेनॉल रुपया. प्लांट थिंगा येतलो, येवपा ना? प्लांट येतलो. केन्ना? तुका ह्या तांकां सांगलें, आमी आतां सर्कुलर काडला, तुमी ऊस लाया, ह्या वर्साचो ऊस आमी घेता आनी ताका पयशे दिता. जालें. ते उशा जाले, इथेनॉल प्लांटा सांग. अरे, एकदा ऊस ते घेतलो म्हणटकीर तो ऊस आमी खावचे ना, त्या प्लांटानूच सांग. घालतले. मागीर केन्ना येत तो आता सांग. टेंडर येता, ऊस आमी प्लांट चालू करता तो. केन्ना? एक एक म्हयनो, दोन हा? म्हयने? या एका म्हयन्या भितर टेंडर येता संजीवनीचो. हय, तेच. Speaker sir, transport sector. Transport सेक्टरान, speaker sir, आमचे प्रत्येकाक म्हणजे पब्लीक ट्रान्सपोर्ट हो एक खरें म्हणजे व्हडलो इशू आसा आनी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ताच्या खातीर आमी म्हाजी बस स्कीम ही आमी रिवायज केल्या आनी सगळ्या जाणांक 3 रुपीज पर किलोमिटर प्रमाणे सगळ्यो बसीस सगळ्या रुटा वयल्यो एट अ टायम. म्हणजे हे सगळें करता आसतना तांकां तिकीट मशीन आसतलें किंवा तांकां बाकीच्यो सगळ्यो फेसिलिटीज आमी दिवपाचें ठरयलां, जेणे करून तेंची बस चलता तेजेर तांकां एप्रॉक्सिमेटली म्हयन्याक 20,000 रुपया कमीत कमी एक्स्ट्रा मेळटले. म्हणून म्हाका दिसता, सगळ्या जाणांनी म्हाजी बस ह्या स्किमीचेर जर आयले जाल्यार पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आमी खूब मोठ्या प्रमाणात ती रिवायव करपाक शकतले. जुन्यो उरलेल्यो बसी तेंचे 2018 ते 2021 पर्यंत तेंचे पेंडींग उरलेले सगळे पयशे आमी डिस्पर्स केले सगळ्या जाणांचे. थोड्या तालुक्यांनी उरल्या दिवपाचे. जर बाकीच्यांनी आसत जाल्यार ते पयशे घेवचे आनी म्हाजी बस सिस्टम हेजेर जॉयन जावचे. तुज्या सालसेतीन उरल्या तांकां सांग. अरे, डिझेलाचे पयशे तेच सांगता हांव तुका, डिझेलाचेच पयशे दिले. तूं एक न्हिदलेलो आसता, तूं मदीं मदीं फॉरेनाक वयता, तुका कळना तें. ते दिता तेन्ना, त्या खातीर सांगता. आतां सगळ्यांक दिले. तूं पळय, तेन्ना तूं बोटीर आसता म्हणून म्हणटा. अरे, हांव बशीचें उलयता, सांगता तुका. स्पीकर सर, 2018 पासून ते 2021 पर्यंत ते जे ऑन बोर्ड असले तितक्या लोकांक सगळे पयशे आमी दिवन काडले. थोडे जाण कोण उरले आसत जाल्यार तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट किंवा concern RTO office of that taluka हेका कॉन्टॅक्ट करचो, आमी तेंचे पयशे दिता. स्पीकर सर, आमी हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात टॅक्सीचो इशू हो जाता तितको बेगीन आमी सोडयतले. आमी even though smooth functioning of at the check post करपा खातीर आमी नव्यान थंयसर सिस्टम लागू करता, जेणे करून कोणूच थंयसर जो आहा पळय न्ही, हो तेज्या क्यू लावन उरचो ना. Verification of the document on म्हणजे ऑनलायन ट्रॅक वाहन ह्या पोर्टला वयल्यान ते ऑनलायन ट्रॅकिंगाचेर जातले. कोण ज्याचे डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशन ना, तेणी फक्त डायरेक्टली ऑनलायन पद्दतीन पेमेंट करपाचो. सगळी ट्रान्सपरन्सी जी आसा पळय न्ही, ही जी आमी चॅक पोस्टाचेर हाडटा, जेणे करून स्मूथ आनी इझी हे सगळ्या ट्रान्सपोर्ट सिस्टम करपा खातीर आमी सुरवात केला. कदंबाच्या बाबतीत आमी अजुनूय स्ट्रेंथन करता आनी इवन दो आमी जें म्हटलां की प्रायवेट सेक्टरांत लोक जे कामाक वता तांकां आमच्या कदंबा आनी म्हाजी बस ह्या सिस्टमांतल्यान 50% ticket concession for the ladies हाज्या खातीर दिवपाचो निर्णय जो आहा तो घेतला. Already labour department, transport department is working together. ती सिस्टम जाता तितके बेगीन जाग्यार पडली काय गोंयांतल्यो जितक्यो महिला म्हणून प्रायवेट सेक्टरांत कामाक वता, कारण तांकां रिलीफ मेळचो तातूंतल्यान म्हणून ताका 50% तिकेटाचेर डिसिजन घेतलां, तें जातलें. Speaker sir, port and administration हातूंतल्यान, पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन हातूंतल्यान आमी पळयता की रिवर नॅविगेशन आनी हे ह्या दोनूय डिपार्टमेंटांतल्यान वेगवेगळ्यो फेरीबोट आसतल्यो किंवा वेगवेगळी परमिशन्स आसतली, ही स्मूथ लायन करपा खातीरय आमच्या डिपार्टमेंटान ऑलरेडी सुरवात केला. जेटीजच्या बद्दल जे उलयतालो, सात जेटीज त्यो आमी करपा खातीर सुरवात केला. तेजो प्रोजेक्ट ऑलरेडी गेला. ह्या वर्सा तेचें काम सुरू जातलें हाजी म्हाका खात्री आसा. रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी नवीन कितें जरी केलें जाल्यार ताका विरोध करपाचो एक जो दृश्टिकोन आहा पळय न्ही, राजकारण करचें, म्हाका म्हाजें म्हणणें ना, राजकारण करूंक जाय, बट नवीन कितें आहा ताका राजकारण करून तें बंद उडोवचें न्ही. तेच्या पेक्षा बरें कितें आसतलें कोण केलें? हाच्या खातीर डिमांड करचो. कोण केलें? तूं खबर आहा मरे कोणी केला तें. तुवें सांगू नाका कोण तो. तूं नकळो कोणी विरोध केला तो स्पीकर थंयसर. साहब, मुद्दो आहलो. तुज्या पार्टीन करूंक ना दिसता. Is are Goan names less भारतीय? गोंयची नांवां is less भारतीय? अरे बाबा, मागीर. पळय, तुम्ही आता त्या नावाचेर येयलो तूं. नांवाचेर हांव न्हू, तुका म्हणटा, गोंयची नांवां is Gangotri Goan आनी names Dwarka. less भारतीय? अरे, आमकां भारतीय जे आसा पळय, आतां ती नांवां आमच्या जुवारी आनी इशू मांडवी कित्याक करूंक जाय आसलो? It was only a suggestion. हा? सेंट पेद्रू आसा, जुवारी आसा, पेद्रू मांडवी बरो आहा. अरे, ही नवी फेरीबोट हाडली तिका ना, ना. गंगोत्री ना, ना, म्हटलें. ना, ते ना. सगळे तूं आतां एक काम कर, आतां नवीन फेरीबोट हाडटा पळय न्ही, तिका तूं आनी एक दोन म्हाका नांवां सांग पळय आतांच. आमी दिता ती मातशी. सांग मातशी नांवां. Speaker sir. अरे म्हादय एक पाड आहा म्हणून ते परत परत सांगू नाका, आनी कितें तरी सांग, नाजाल्यार आमी तें दिता. म्हादय आसा सर, नांव गोंयचें आसती म्हणून तुका सांगलें. आर ऑल्सो भारतीय. जुवारी जुवारी they are जाली. Not less भारतीय. हय रे. गोवन नेम्स आर लेस आमी खंय भारतीय. म्हटल्या? मागीर आमी खंय म्हटल्या ते मागीर म्हणून? गोंयचें नांव is also भारतीय आंदोलनां नेम. बेश्टीच करू नाका. आतां कित्याकूय विरोध करचो न्हू. आंदोलनां विरोध करता केलो ना. आसतना म्हाका दिसता स्पीकर सर, रोरो फेरी आमच्या मिनिस्टरान एक्सप्लेन केल्या कितली बरी आहा ती. आतां फेरीबोटींतल्यान हेवटेन गाडी घातली काय तेवटेन काडपाची म्हणटा. काल हांव वचून आयलो. कांयच ना. एक धांव तुमी वचून आयले, कळत ना फेरीबोटीक केन्ना तेवटेन पावलो तो. मावीन तूं अजून वचोंक ना फेरीबोटींतल्यान. आतां साळान वयता आसतना असो चल मदल्यान रायबंदराच्यान डायरेक्ट साळान पावतलो. डायरेक्ट गेलो काय ना, सोमतो साळान फार्माचेर पावतलो. डायरेक्टली रायबंदराच्यान चल्लो काय बिचोले पावलो. साळान आसता तो. हय. गोविंदाक स्पेशल ताका आयकोंक ना तेणी. श्रद्धास्थानां यमुनोत्री आनी गंगोत्री ताचो अर्थ ताका मातसो सांगा. Speaker sir, speaker sir, Maharashtra Gomantak party. अरे महाराष्ट्र महाराष्ट्रवादी. गोमंतक पार्टी समजलो न्हू. आमकां सांगपाचेर पडटा, खबर आहा खंयच्या पावरार रावपा जाय. खंयचो सरकार येयलो तो पावरा आसता, तयारी आसता. सगळी तेका बुद्द आसता. अरे तेणें आमकां सांगपी न्हू. My answer is ती उरली. गोवन नेम्स आर सोंपयलो तुमी. लेस भारतीय. युगो सोंपयलो तुमी. गोवन ती उरली, नेम्स आर युगो सोंपयलो. लेस भारतीय. अरे म्हणून तुका जाले दोन नांवां सांग म्हणून. आतां तुका येयल्या आसतली ती वॉट्सॅपार, सांग म्हाका ती आतां. सीएमान मातशें आतां ते नांवाचें सोड. आतां म्हाका सांग, ते 30 रुपया केल्या पळय, ते 10 रुपया करतले काय ना गाडयांचे मातशें? स्पीकर सर, फॅसिलिटीज जर बरी Complete दिली करपाचें. आसत, ना, facility न्हू. इतलो फंड आसा. स्पीकर सर, फंड आसा म्हयन्याचो म्हणटा. पास काडपाक लाय, फक्त 5 रुपया चड पडटा. 5 रुपया चड पडटा. पयलीं 10 रुपया घेताले, म्हयन्याचो पास वांगडाच काड मरे. ना ना, तूं तेवटेन आमी येवपाक वचपाक म्हणटा बरें की 30 पडटलें रुपया तुका. जो केला गाडयांचो, म्हाका दिसता हांगा मयेचो आमदार आसा तेणें सारकें सांगपाक जाय. स्पीकर सर, तांकां चड तेंचे स्पीकर सर, लोकांक चड त्रास करू जाता. नाका म्हणून सांग. विरेश बाब, विरेश बाब बसून कंप्लीट तो कर. एश्युरन्स म्हाका दिसता दिवपाक जाय बजेटान. डिमांड आसा मरे, तुजी डिमांडची. ते मागीर मागीर रिवर नॅव्हिगेशनच्या डिमांडा वेळार पळोवया. Speaker sir, regarding the civil aviation, civil aviation डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो किंवा आमचो दाबोली एअरपोर्ट आसतलो, आमकां ऑलमोस्ट स्वताचो एअरपोर्ट सुरू जाल्या उपरांत more than 66 crores of rupees हो स्वताचो रेव्हेन्यू येवपाक लागल्या. आनी खऱ्या अर्थात तशा पद्दतीत पळोवंक वचत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणांत एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हें मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर जाला. सांगता आसतना म्हाका प्रावड फील जाता की ऑलमोस्ट 40 सिटीज ह्यो नवीन कनेक्टिविटी जी आसा पळय न्ही, एअरलायन कनेक्टिविटी ही गोवा आनी नवीन 40 40 पेक्षा चड सिटींनी ही कनेक्टिविटी डेव्हलप जाली. इवन दो ते इंटरनॅशनल आनिकूय डेव्हलप जातली, नॅशनल आनी इंटरनॅशनल इतक्या शहरा कडेन जोडपा खातीर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आसा हो तेणी काम केल्लें आसा. वेगवेगळे डिफरंट 2 अवॉर्ड जे आसा पळय न्ही, हे अवॉर्ड मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक फावो जाले. स्पीकर सर, आमी ह्या एअरपोर्टा कडेन पळयता आसतना गोंयचो स्वताचो एअरपोर्ट आसा हो, आमचो सरकाराचो स्वताचो एअरपोर्ट विथ 33.33% shares हो आमचो आसा. आमी तेज्या कडेन पळयता आसतना तो जीएमआराचो एअरपोर्ट न्ही, गोंय सरकारचो एअरपोर्ट आसा, प्रत्येक गोंयकाराचो एअरपोर्ट आसा. हाजो अभिमान आमकां तितकोच आसपाक जाय. आमी खंयसरूय डिफरन्शिएट करिना नॉर्थ आनी सावथ हेज्या मदीं. दोनूय एअरपोर्ट आमच्या खातीर तितकेच म्हत्वाचे आसा आनी ताच्या खातीर एविएशन डिपार्टमेंट जे हांगासलें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करता, इवन दो आमचे नितीन गडकरी जी हांच्यांनी आतां तुज्या त्या वेर्णा जंक्शनाच्या हेज्या उपरांत directly flyover up to the airport हाडपा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर इतक्या मोठ्या प्रमाणात आमी कित्याक स्पेंड करता, तर हांगासलो सुद्दां एअरपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें वचूंक जाय म्हणून करीत आसा. स्पीकर सर, हांव हेल्थ सेक्टर, हेल्थ सेक्टराचेर उलयता आसतना आमी पळयता की पीएचसी पासून ते सुपर स्पेशालिटी पर्यंत आमी वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज, फक्त मदीं थोडेशे आमकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान डॉक्टर्स कमी आशिल्ले, 117 पोस्टांक आमी सँक्शन दिलां, which is N surgeon आसतलो, ऑर्थोपेडीक आसतले, बाकीचे सगळे त्या सगळ्या पोस्ट ह्या दिसांनी एडवर्टायजूय जातले. टेंपररी जाता तितके बेगीन, म्हणजे परमनंट जर मेळना आसत जाल्यार ते कॉन्ट्रॅक्ट बेसीचेर घेवचे आनी भरचे, हाज्या खातीर जेणे करून खंयसरूच शॉर्टेज ऑफ मेडिकल स्टाफ ही आसचे न्ही, हाजेरूय सरकाराचो भर आसा. मेडिकल कॉलेजींतले सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसतलें किंवा बाकी आयपीएचबी आसतलें, थंयसरलें डेंटल कॉलेज हाजो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो इम्प्रूव करपाक घेतला. इवन दो गोवा मेडिकल कॉलेजची न्यू बिल्डींग ही ह्या वर्सा देड वर्साच्या भितर आमी नवीन बिल्डींग तांकां कंप्लीट करून दितले. डेंटल कॉलेजीचे हॉस्टेल बिल्डींग ही दोनूय प्रोजेक्ट कंप्लीट जायत दिल्ले आसा. IPHP खातीर 100 बेडेड हॉस्पिटल हे आमी करपाक घेतलां. स्पीकर सर, अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज ह्यो सातत्यात आमी नाविन्यपूर्ण आमच्या मेडिकल सेक्टरात हाडपा खातीर आमी सुरवात केल्या. म्हाका खात्री आसा की बाकीचे उरलेले इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता तितके बेगीन थंयसरलें कंप्लीट जातलें. Speaker sir, industries trade and commerce हातूंतल्यान आमी पळयता की इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी वेगवेगळ्यो सुविधा ज्यो आसा ह्यो लोकांक दिवपाक सुरवात केल्या. आमी नव्यान थंयसर it is an unified digital portal हें सुरू केलां. तितूंतल्यान बिजनस फेसिलिटेशन सेंटर हें सुरवात जालां. म्हणून तर आमकां इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटात नवीन बिजनस सुरू करपा खातीर आयदर MSME किंवा बाकीचे सगळे हे हँड होल्डींग करपाचें काम हें सातत्यात नवीन स्कीम, म्हाका फक्त स्किमीचें नांव आत्तां याद जायना, अम्ब्रेला स्कीम न्ही, आनी एक RAMP scheme, RAMP scheme with the government of India जी आमी सुरवात केल्या तातूंतल्यान हँड होल्डींग करपाचें काम आमच्या डिपार्टमेंटल मनीस जे आसा ते करीत आसा आनी तेच्या खातीर special provision is from the government of India मेळ्ळा. म्हणून जेका आपलो नवीन बिजनेस नवीन इंडस्ट्री सुरू करपाच्या तांच्यांनी डायरेक्टली इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटा कडेन संपर्क करचो. रॅम्प स्किमच्या अंतर्गत तेका खंयची स्कीम लागू पडटा किंवा तेका कितली सबसिडी मेळटली, तेका जागो खंय मेळूं शकता, हे सगळ्यो गजाली ज्यो आहा ह्यो आमच्या इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटान केला. गोवा IDC आनी गोवा IPB ह्या दोनूय IDCत पयले फावटी म्हणजे आमी म्हणटा तशें ह्या हातूंतल्यान तांकां पोर्ट सगळ्या जाणांक ऑन वन प्लॅटफॉर्म की तुजो GI टॅगिंगाच्या अंतर्गत प्लॉट खंय आसा तो आनी तेका it is an नवीन आमी स्कीम लॉन्च केली ती म्हणजे जेका 10-20 वर्सां पासून इंडस्ट्रीज बंद पडिल्ल्यो आसा तांच्यांनी आपली इंडस्ट्रीज not support existing तांच्यांनी नवीन इंडस्ट्री जाय जाल्यार पास ऑन करचे, आमी तांची ट्रान्सफर फीज घेवचे ना म्हटली. ती स्कीम जी आसा पळय न्ही ती लॉन्च केली जेणे करून ओल्ड युनिट्स जितके आशिल्ले फाटल्या 20-20 वर्सां जे युनिट्स बंद पडिल्ले ते युनिट्स तेंच्यांनी नवीन कोणाक जाय ताका विकचे, आमी ट्रान्सफर फीज घेवचे ना. जेणे करून हय, only lease of the land, no transfer fees, जेणे करून नवीन इंडस्ट्रीज आतां एप्रोच जावपाक लागल्या, नवीन इंडस्ट्रीज हल्ली सुरू जावपाक लागल्या. म्हाका विश्वास आसा येता त्या हातूंतल्यान ओल्ड डिस्प्यूट ऑफ the आमचे सिप्ला बरोबर आशिल्ले ओल्ड डिस्प्यूट निभोवन ती लँड परत 14 लाख स्क्वेअर मिटर ही IDC कडेन घेतली आमी केरी पठारा वयली. It is a dispute long for dispute for last 20 years, 2007 dispute आशिल्ले सिप्लाचे. It is an SEZ, त्यो सगळे लँड जे आसा पळय त्यो परत घेवन दिगंबरा गोंयचा SEZ land आसले पळय न्ही त्यो लँड सिप्लाचो सुद्दां क्लियर केलो. फाटल्यो SEZाच्यो लँड आमकां नवीन इंडस्ट्रीज थंयसर येवपाक लागली. वेर्णा तुजी हाल्ली नव्यान जी फॉरेन टायप करून इंडस्ट्री सुरवात जाल्या ती तेज्या इनॉग्रेशनाक हांव स्वता गेल्लो, म्हाका फक्त इंडस्ट्री आतां याद ना. पण अशा पद्दतीन नवीन इन्वेस्टमेंट हे गोंयांत येवपाक लागला. IPBच्या माध्यमांतल्यान प्रायवेट सेक्टरांतल्यो इन्वेस्टमेंट ह्यो गोंयांत येता. म्हाका खात्री आसा की येता त्या 2 वर्साच्या कार्यकाळांत नवीन आनी बीग इन्वेस्टमेंट जे आहा ते येतले. Speaker sir, factories and boilers हांच्या वतीन आमी डिफरंट बॉयलर अटेंडंट आसतले किंवा बाकीचे सगळे is करपाचो काम जे आसा ह्या डिपार्टमेंटान आमच्या सातत्यात केलां आनी हेजेर कंट्रोल करपाचें काम various factories and boilers department करता. स्पीकर सर, मायन्साचेर बाबतींत उलयता आसतना बऱ्याच जाणांनी की आमी पळयता की it is a long pending issue. तशें पळोवंक वता जाल्यार 2012 ह्या हावजांत हांव आयला तेन्नाच्यान हांवूय मायनिंगाचेर उलयतालो. 2017 पर्यंत हांव कंटिन्युअस डेलीच उलयतालो म्हटल्यार जाता. 2017 उपरांत आमी पळयता की 22 उपरांत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात हे शक्य जालें. जवळपास मोर दॅन 9 लिजीस, 12 लिजां जी आहा पळय न्ही ही ऑक्शन केली. तातूंतली जवळपास 9 लिजां म्हाका खात्री आसा की जाता तितके बेगीन सुरू जातली. उरलेली 4 लिजां जी आसा पळय न्ही म्हणजे डिफरंट ब्लॉक्स हे बी ह्या फावटी जे आसा ते आमी ऑक्शन करता. मायनींग डंप पॉलिसी जे चेंजीस ते केल्या, म्हाका 2 म्हयन्याच्या भितर उरलेले डंप्स हे ऑक्शन जातले. ई ऑक्शन खूब मोठ्या प्रमाणात आमी करपाक सुरवात केले जेणे करून फाटल्या वर्साक मायनींग एक्टिविटी नॉर्थ आनी सावथ दोनूय जाग्याचेर जी आहा पळय न्ही ही स्मूथली स्टार्ट जाल्या. फुडल्या वर्सा ती मोठ्या पर्संटेजीन आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात सुरू जातली हाजो विश्वास आसा. मायनर मिनरल्साची लायसन्स ही स्ट्रीमलायन केली. पयले फावटी खडी काडपाचें जे लायसन्स आसा पळय ती स्ट्रीमलायन करून तांकां एट अ टायम सगळ्या जाणांनी आपली लायसन्स रिन्युअल करून घेतली. तेंच्यांनी आपलो पयशे जे आहा ते सरकाराक भरले. हे आमी करीत आसा. सँड मायनिंगचो इशू मातसो उरला, तो आमी सोडयतात आतां तितके बेगीन. आनी फॉर the laterite mining तोय बी हे सुरवात केला. म्हाका विश्वास आसा regarding the sand mining we are in touch with the government of India. त्या खातीर आमकां बाकी पुराय देशांत ही ते आमी उदका पोंची रेंव काडटा, ते दर्यावेली उदकाली वयली रेंव खणी मारून व्हरतात, तसो प्रकार गोंयांत ना म्हणून ताका स्पेशल प्रोविजन आमच्या खातीर करचें म्हणून आमचो डिमांड आसा. Speaker sir, IT department, information technology department ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यात करीत आयिल्ले आसा. सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट आनी वेस्ट मॅनेजमेंट. स्पीकर सर, म्हाका सांगपाक खूब गर्व जाता, गोंय हें देशांतलें पयलें राज्य आसा जें यंग सायंटिस्ट अवॉर्ड हो फक्त आनी फक्त 5 लाख रुपयाचो अवॉर्ड आमचेंच राज्य दिता आनी खंयचेंच राज्य हे यंग सायंटिस्ट अवॉर्ड दिना. ह्या फावटी बेंगलोरचो एकटो डॉक्टर यंग सायंटिस्ट ताका हो अवॉर्ड मेळ्ळा, जेणे करून आमी म्हणटा की सायंटिफीक टेम्परमेंट राज्यांतूय वाडचो आनी देशांतूय वाडचो. आनी ह्याच वेळा आमी मनोहर पर्रीकर सायन्स फेस्टिवल जे चलयता, डिफरंट पुराय देशांतले वेगवेगळे सायंटिस्ट येवन पुराय गोंयांत वेगवेगळे कडेन टॉक दिवपाचें काम करता, जेणे करून भुरग्यांच्या मदीं सायंटिफीक एक आवड क्रिएट जावची आनी रिसर्च ह्या क्षेत्रा कडेन ते वळचे, हाज्या खातीर गोंय सरकारचो हो प्रयत्न आसा. वेस्ट मॅनेजमेंट हाज्या बाबतींत हांवें वेगळें सांगपाची गरज ना स्पीकर सर. वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या बाबतींत सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलें, बायोमेडिकल वेस्ट आसतलें. It is one of the best plant. तूं आजुनूय पळोवंक ना. हांव तुका खंयच्या रे, तुका तूं सालिगांवचो सांगता. हांव सालिगांव आयक न्ही म्हजें, तूं आयकता कमी, उलयता चड. आयक रे, तूं बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट कुणय चल, थंय वचोंक ना तूं. कुणे कुणय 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 खंय आहा तें खबर ना ताका. आ भोमा रस्त्याक तेकोन गेला तो, थंय काडून मातसो फुडें. हय. स्पीकर सर, जो मुखेलमंत्री आतां एडवायस पड कोता, आमगेलो थिंगा हेझर्डस वेस्ट कुंकोड आहा, 100 म्हयने आदी. अरे हांव बायोमेडिकल वेस्टाचेर उलयतां. तो hazardous waste व्हरता मरे. हेझर्डस वेस्टाचेर सेम ते. तूं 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 कितें कोता, तूं गुंडावपा बरो. अरे हांव 100 गुंडायना म्हयने रे. जाले, 100 म्हयने जाले. जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा तेणें उतर दिल्लें तो हेझर्डस वेस्ट शिफ्ट कोतो म्हूण. आज थिंगा इंडस्ट्रियल इस्टेटान लोकांली इतली बॅड स्टेट आहाय. कुंकोलीम इंडस्ट्रियल इस्टेटान देड वरोस जालां हांव हें कोता. Speaker I sir. Don't know what are you all trying to find in that garbage. The same environment minister classified that as hazardous waste in 2009. He was the same environment minister. मागीर म्हणलो रिक्लासिफिकेशन करूं जाय. कित सोदताय तुमी ते ते गार्बेजी कित सोदताय? काण उडय मरे ते. आतां कितली वर्सां जालीं गेले ते पुसा तुवें म्हळें आज you have shifted to science and technology. Will you shift that? When will you shift that? पावस एवरी सोंपना टायम. फुडें शिफ्ट करता. केन्ना? पावस पावस सोंपना फुडें म्हळ्यार कुणय मातसो बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट एकदां पळय. अरे ते पयलीं हें सांग म्हाका, ते बरें आहा. आयक. लेफ्ट मारलो काय वयर वयता डायरेक्ट, तो रस्तो सोंपला थंय. स्पीकर सर, हो मुखेलमंत्री आतां हांकां गुंडायता. गुंडय पयलीं हे जुलय पयलीं मतदारसंघान म्हज्या जें जाता तें तुका आतां इतले तुका भाऊजी फोन मान सांगना, भयण सांगना तुका? अरे इतलो बोवाट जो चलत. अरे तूं सांगता तितकें पुरो म्हाका, आनी कोणी सांगपाची गरज ना. ते गरज ना म्हणून मागीर तूं आतां- आयक ना. आतां ऑक्टोबरान शिफ्ट करता स्पीकर सर. ना कुंकळ पास जात ना ती वयता तूं भाऊजी थिंगा, तो वास येना तुका इंडस्ट्रियल इस्टेटाचो? स्पीकर सर, ताका सांगता हांव की ह्या ऑक्टोबरान पावस सोंपलो काय ना तो आमी शिफ्ट करता. बस बसून ड्यू टू घे. वेरियस रिजन्स तो उरला. मातशें टेंडर कोण कोर, मातशें शिफ्ट कर. स्पीकर सर, आमी त्या खातीर म्हणलें तूं एकदां कुणय मातसो वचून यो. ते वचपाची मठ हेवटेन आहा आमचो ब्रह्मेशानंद स्वामीचो, तेवटेन इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. तुका जाय जाल्यार डोळीकर बरोबर येता खंय, जाय जाल्यार तरी सांगला दाखोवपा खातीर. ना ना, टेम्पररी मातसो वयता तो. ना, तो प्लांट पळोवपाकूच वयता, तेणी घेवचो ना म्हूण सांगला. स्पीकर सर, तो फक्त प्लांट पळोवपाक बरोबर वयता म्हटला. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की ऑलमोस्ट आमचे लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटूय बी हे फावटी स्ट्रेंथन केला आमी. Next I am coming to the forest and environment ह्या डिपार्टमेंटाचेर. स्पीकर सर, आमचे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान वेगवेगळ्या NIO, NIO, NCCR, NSM हांच्या वतीन आमच्यो वेगवेगळ्यो wild life sanctuary, six wild life sanctuary, Bondla, Bhagwan Mahavir, Khotigao, Mhadei, Netravali आनी सलीम अली वायल्ड लायफ सँच्युरी हे जे खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिजम हांगासरूय वाडपाक लागला. आतां फॉरेस्टानूय सुद्दां म्हणजे वायल्ड सँच्युरीज पळोवपा खातीर सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिस्ट वचपाक लागला. आमचे forest development corporation doctor Deviya राणेन खूब स्ट्रीमलायन करून म्हणजे ते ट्युरिस्ट थंयसर बरे येवचे आनी थंयसर प्लास्टीक फ्री आनी हे ते कांय न जाता गायड एक ताका बरी सिस्टम लायल्या, जेणे करून म्हाका दिसता हांगासर येवपी ट्युरिस्टांची संख्या जी आहा ती खूब मोठ्या प्रमाणात वाडटली. एनवायरमेंट आनी हें सांगता आसतना स्पिकर सर, आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय तुजें परत परत म्हणटा, स्वयंपूर्ण गोवा, ओके, आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या कॅम्पेनिंगाच्या अंतर्गत पयले फावटी राज्याक हॉर्टिकल्चर वाड जाल्या म्हणून पुरस्कार मेळ्ळो. आमचो चॅरमॅन बाब पेमेंद्र शेट पयर पुरस्कार घेवन येयलो. हांव ताजें कॉंग्रेच्युलेशन्स करता की हाज्या पयलीं गोंयांत हॉर्टिकल्चराक आनी गोंयांत ट्युरिजमाक मेळूं शकता, बट हॉर्टिकल्चराचो विचार आनी गोवा हांव केन्ना जावंक नाशिल्लो. बट एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनूय आमचें खूब बरें काम करता. तूं वजन म्हणपाक लागलो, तो तो सांगतालो म्हाका भाजी रोयल्या कोण घेतला काय म्हणून, पेडणेची पेडणेची भाजी ताका त्या हॉर्टिकल्चराच्या सेंटराचेर खंय आसा ते क्रुजाक सांगपाक लाय. क्रूज थंय वेळ्ळीच्यान पेडण्या केन्ना गेले म्हाका कळोंक ना, बट तें सेंटर खंय आहा तें मात तो तेणी म्हजो कोण पांडुरंग गांवकार म्हटलो काय कितें तरी तें नांव घे जीत ना तो पेमेंट ना तें ताका सांग. आं आं, सरनेम घेवंक ना. अरे ते कवितेतलें नांव तुका. अरे ते बाब क्रूज. तियात्र जाला, त्या तियात्राकूय पयशे दिता आमी. तियात्र अकाडमी खूब बरी चलपाक लागला म्हाज्याच सरकाराच्या कार्यकाळात आनी त्या तियात्राय बी बरी करता ते. आतां निदान मातशें कशें आहा खबर आहा, तासपाचें मातशें कमी जालां. कितें ताजमहाल स्टार्ट जायना थंय, आमचो मडगांव ते बंद पडला. तियात्रां करता पूण पळोवंक मेळना, कसलो फायदो तो? ते सांकवाळाचा तियात्र करपाक दिता. ना, ते करा तुमी, ते मडगांवचे बी रिपेर करा. पीडब्ल्यूडीचेर घालता. मडगांवचो चेअरमॅन म्हणटा पीडब्ल्यूडी जाणा. स्पीकर सर, जाता तितके बेगीन मडगांवांतले आमचे कला मंदीर जे आसा, ओके, ते जाता तितके बेगीन कंप्लीट करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोंय ह्या चळवळींतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात अशा पद्दतीत हांव खरोखरूच कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्रांक, सगळ्या सरपंच ज्या खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हे स्वयंपूर्ण गोंय ह्या चळवळींतल्यान ते चलयता. स्वयंपूर्ण म्हणजे वेबसायटीचेर मुद्दाम म्हणून वचून पळयात, तेजो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो टायम टू टायम आमी तेजेर अपलोड करता, तो पळोवपाक मेळटा. आमचे वेरियस मिनिस्टर्स हे स्वयंपूर्ण गोंय ह्या चळवळींतल्यान उलयले आनी तेजी मॅसेज म्हणजे दर म्हयन्याक एकदां एक मिनिस्टर किंवा एखादो ऑफिसर ही बरी मॅसेज सगळ्या ग्रामपंचायती आनी म्युनिसिपालिटी पर्यंत वता, जेणे करून अवेरनेस ऑफ the schemes हो जावपाक जाय पळय न्ही. आनी तेकाच आमी अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय अशें आमी म्हणटा. म्हणजे last person in the community सगळ्या पर्यंत पावता आनी जेन्ना गांवांत पावता तेन्ना तो ग्रामोदय अशें जाता, म्हणून ताका अंत्योदय, सर्वोदय, ग्रामोदय हें दिलां. इवन दो बाणावली कॉन्स्टिट्युएन्सीत सुद्दां आमचो थंय स्वयंपूर्ण मित्र वयता, जाय जाल्यार तूं शेनवारचो चॅक कर आनी थंयसरूय बी खूब बरें काम जें आसा पळय न्ही हें त्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता. हें सांगता आसतना स्पीकर सर, ग्रामपंचायतीन म्हणजे बरेचशे फावटी जीआय फंडाच्या बाबतींत वयर सकयल जें जाता पळय न्ही, आमी नवीन सिस्टम हाडून एकच जेंकां दिवपाक जाय पळय न्ही ताका डायरेक्टली पोरूं मेळ्ळा ताका उरून एक सिस्टम घालता, जेणे करून तेजो डायरेक्टली फंड्स जो आसा पळय न्ही त्या पंचायती वयतलो. हें बजेट पास जालें काय ती सिस्टम चालू जाता. म्हणजे कोणीच कोणाक आपल्याक मेळूंक ना आनी हें ना, तांकां जो फंड्स एलोकेट केल्लो आसा तितको ज्या ग्रामपंचायतीक हो इक्वल डिविजन करून म्हणजे बी आनी सी कॅटेगरीच्या ग्रामपंचायतीक तो फंड जो आसा वचपाचें प्रोविजन हें आमी करता. आमच्या मिनिस्टरान आतां it is an attendance system, AIBS and attendance system आमी इंट्रोड्यूस करता एक तारखेक इनॉग्रेट करून, जेणे करून ग्रामसेवक आसतलो, तो क्लार्क आसतलो, सेक्रेटरी आसतलो, हे केन्ना वयता आनी केन्ना वचना हें कळटलें. त्यामुळे ग्रामपंचायतींतले इवन दो ग्रामपंचायतीन ऑनलायन सिस्टमींतल्यान हावस टॅक्स आसतलो किंवा आमी बँके बरोबर टायअप केला आनी बँके बरोबर टायअप करून तेंचो हावस टॅक्स, गार्बेज टॅक्स हे सगळे ऑनलायन पद्दतीत घेवपाची सिस्टम जी आसा ती ह्या हातूंतल्यान आमी सुरवात करता. स्पीकर सर, हांव एग्रीकल्चराच्या बाबतींतूय उलयलो की एग्रीकल्चरच्या बाबतींत पयले फावटी खूब मोठ्या प्रमाणात कृषी कार्ड आसतलें किंवा किसान क्रेडीट कार्ड आसतलें हें शेतकऱ्यांक मेळपाक लागलां आनी ते शेतकऱ्यांक हेज्या पयलीं जे आसले पळय न्ही इतक्या मोठ्या प्रमाणात तेंच्या कडेन नासलें. आमी आपेडाचें केंद्र गोंयांत सुरू करचें हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. जेणे करून आमी राष्ट्रीय कृषी विज्ञान केंद्र आणि आयसीएआर हांच्या जोड पावलान वेरियस एक्टिविटीज ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो गोंयांत आमी करपाक लागल्या. म्हाका विश्वास आसा की एग्रीकल्चरूय बी म्हणजे एग्रीकल्चर हांगासल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात एक्सपोर्ट करपाकूय बी खूब मोठो स्कोप आसा. खाजन शेती परत एकदा रिवायव करपा खातीर आमचें सरकार हें खूब मोठ्या प्रमाणात आमी काम करपाक सुरवात केला. हेंय काम आमी ऑलरेडी बाकीच्या एजन्सीक दिवन खाजन शेती आमी रिवायव करतले. एनिमल हजबंड्री आनी वेटरनरी सर्विसीस हाच्या अंतर्गत स्ट्रे कॅटल आनी स्ट्रे डॉग हाजो जो सगळ्यात मोठो प्रॉब्लेम म्हणजे ट्युरिस्ट आनी लोकांक जाता, हो प्रॉब्लेम ह्या वर्सा 100% सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी सुट्टलो हाजें हांव खात्रीन सांगता, कारण स्ट्रे कॅटल आनी स्ट्रे डॉग हाज्या खातीर आमी नवीन येवजण हाडून ह्या डिपार्टमेंटाक आमी सक्षम केला, कारण ह्याच्या अंतर्गत येवपी आमची कामधेनू स्कीम आसतली, खूब बऱ्या पद्दतीन चलता. अजुनूय बी लोकांक वेगवेगळ्यो पशु वैजकीय डिस्पेन्सरी ही आनिकूय बी मोबायल दिवपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. सगळ्यांच्या पर्यंत पावपा खातीर आमचें सरकार हे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करूं शकता. स्पीकर सर, फिशरीज ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमी वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो शेतकरी सबसिडी जर कोणाची उरल्या आसत जाल्यार ती ऑलरेडी ते डिजल सबसिडी परत चालू केल्या हांवें. फाटल्या फावटी म्हाका लोक येवन मेळ्ळ्या, त्या खातीर तेंची सबसिडी जी आसा ही आमी म्हाका दिसता कोणाची उरल्या आसत जाल्यार ती हांव रिलीज करपाक लायता. म्हाका खात्री आसा स्पीकर सर की नुस्तें हांव जर म्हणटालो की तें गोंयांत आसा काय तें महाराष्ट्रांत पावलें, आतां गोंयांत आसतना मागीर महाराष्ट्रांत पावंक शकता रोखडेंच. त्या खातीर तरी तें खंयच्या बाउंड्रीन काडटा हें म्हत्वाचें आसा. बट वेगवेगळ्यो तेजेर कितें प्रिकॉशन्स घेवपाची किंवा कशा पद्दतीन तेजेर ऑब्जर्वेशन दवरपाचें सरकाराचें काम हें आमी खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात करतले. स्पीकर सर, हँडीक्राफ्ट, टेक्सटायल, कॉयर हें सांगता आसतना कॉयर हातूंतल्यान आमी आतां जो सगळो कपडो जो आमचो हँडीक्राफ्ट सेंटराचेर तयार करता, तितून पिशव्यो 1 लाख भर पिशव्यो स्टीच करून सगळ्या लोकांक दिवप आनी 1 लाख भर पिशव्यो डिस्ट्रीब्यूट केल्यो काय प्लास्टीक पिशवेचेर पूर्णता बॅन घालप हें काम सरकारान करपाचें ठरयलां. हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमच्या सेंटराचेर जो क्लोथ रेडी करता, तितून बरी पिशवी म्हणजे एकदां वांट्टा, सगळ्या जाणांक वांटूंक दिता. गोवा सरकारचें नांव करून सगळ्यांक एकदां वांटल्यो तेजेर पिशवी बंद करपाक केन्ना डेडलायन दी, मॅन्युफॅक्चरिंग बंद करपाक? दिता एकदां, म्हणजे आतां ठरयता 1-2 ऑक्टोबराच्यान बी पूर्ण बॅन करप काय कितें. एका म्हयन्याच्या भितर 1 लाख भर पिशव्यो पयलीं आमी मार्केटात फ्री वांट्टा लोकांक, घेया म्हणून. आनी ते जाल्यो काय मागीर त्यो त्यो 2 कोण करतले? हा. पिशव्यो कोण करतले? हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटान हो क्लॉथ आमच्या सेंटराचेर रेडी जाता, तेंच्यांनी एम्पेनल करून घेतला. कोण जो करूंक तयार आसा ताका पिशवेक अमके पयशे दिता आमी, ताजेर तेंच्यांनी करपाचें आनी दिवपाचें. ते गोंयकाराक दिया ते गोंयकाराक गुजरातच्यान ना ना हाडचे. ना, ते तितून निव्वळ गोंयकाराक. तुज्या फातोर्डा सुद्दां कोण आसा जाल्यार धाड, आमी एम्पेनल करून घेता, जितके आसा ताका दिवप दिता. तेच आमी त्या पिशवेक अमके पयशे दितले, तेंच्यांनी रेडी करून दिवप हांगासरूच. त्या खातीर त्यो काम शिवोन रे. ऑफ the plastic bags. ते हांगा रे, तो सेंट्रल हेजेर रे. तुगे इनकमिंग आहा तें बंद करपा जाय, नाजाल्यार कंज्युमराक प्रॉब्लम जाता. ते करून घेता, ओके. मॅन्युफॅक्चरिंग बंद जाल्यार स्पीकर सर, आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी पळयता की खऱ्या अर्थात की काम ज्या सोशल वेलफेअर हे पयले फावटी सगळ्यो डीएसएसवाय, डीडीएसएसवाय स्कीम हेजेर सांगता आसतना म्हाका आमी नव्यान इंट्रोड्यूस केल्लो सीएम स्कॉलरशीप पोर्टल, हांव मुद्दाम हे परत एकदां अनावन्स करता, कारण बऱ्याच जाणांक सीएम स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर सगळ्यो स्कॉलरशीप, फक्त आतां लेबराची अजून येवंक ना, एड्युकेशनाची आयली, एड्युकेशनाची आतां येता. म्हणजे सोशल वेलफेअर आसतलें, ट्रायबल वेलफेअर आसतलें, एड्युकेशन आसतलें आनी इन फ्युचर लेबर डिपार्टमेंट आसतलें. ह्या सिंगल पोर्टलाचेर त्या स्टुडंट्सान आपले सगळे डॉक्युमेंट अपलोड करपाचे. 15 ते 20 दिसाच्या भितर, मॅक्स टू मॅक्स is एक म्हयनो, ताजे पयशे ताज्या अकावंटाचेर जमा जाता. स्कुला ते आमी स्कुलूय करता, पण ते कॉलेजीक वता त्या भुरग्यांनी आपूण करचें, इंडिविज्युअली केलें जाता. सगळे कडेन स्कुलांनी करिना. इन्क्लुडींग जो भुरगो आवट ऑफ गोवा गेला, ताका जरी स्कॉलरशीप जाय पडली आसत जाल्यार तेणी ह्या सीएम स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर वचपाचो आनी आपले डॉक्युमेंट करपाचें. इन्स्टिट्यूशन व्हेरिफिकेशन आमी मागता, तें एकदां दिलें काय तातूंतल्यान जाता. कितें म्हणटालो, स्कुलांनी कॉलेजींनी फॉर्मां भरता स्कॉलरशिपाची आनी तितून सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कॉलरशिपूय आसा. म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा तुका की दोनी सगळे ज्यो आसा ते थोडे स्कुलां इतले डिले करता आनी मागीर तुमची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम बंद जाता आनी तांकां मागीर पयशे येना. म्हाजे कडेन केसी खूब आहा जाल्यार दिता. सो सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा की तुमी जे हो पोर्टल करता बरें करता, नो प्रॉब्लम. ते स्वता स्कुलाच्या भुरग्यांनी एप्लाय करूं शकता. स्कुलान केले इमिटेरियल, पूण भुरगे करूं शकता. तशेंच सेंट्रलाची जी स्किमी आमकां मायनॉरिटी लागता आनी कितें लागता ती इम्प्लिमेंट करून घ्या न्ही, so that your portal is a successful portal. Speaker sir, आमी सेंट्रलाची सुद्दां जे येता पळय न्हू, तेंचे सगळ्या स्कुलानूच ह्याच पोर्टलाचेर एप्लाय करप. स्टेट कंपोनंट आनी सेंट्रल कंपोनंट आमीच ते मागीर सगळे फॉर्म सेंट्रलाक धाडून दिता सिंगल पोर्टलाचेर म्हणून तेच म्हटलां. म्हणटा. तेजेरूच जाता. भुरग्यांकूय ओपन कर. भुरग्यांकूय ओपन आसा. कित्याक थोड्या स्कुलान तूं सांगता ते भाशेन करना. भुरग्यांकूय ओपन आसा आनी स्कुलाकूय ओपन बरें, आसा, हा. दोगांयकूय. त्या खातीर केन्ना केन्ना करता तुमी? ऑलरेडी ओपन जालो, ऑन आसा. तूं आतां काडून पळय. ते सगळे ना. आतां हे पळय, सोशल वेलफेराच्यो आहा, ट्रायबल वेलफेराच्यो आसा, आयज एड्युकेशनाच्यो जाल्यो. आयज एज्युकेशन. आज एज्युकेशनाच्यो. सेंट्रलाचे केन्ना तूं घालता? ओपन सेंट्रलाच्यो तेजेर ऑलरेडी आसा. तूं ज्यो धाडटा त्यो आमी ऑलरेडी सगळे डॉक्युमेंट सेंट्रलाक धाडून दिता. हे आतां ओपन कशें आसा, सेंट्रलाची जी डेडलायन आहा तो पर्यंत ते ओपन आसा अशें आहा. पयले फावटी हो प्रोसेस is करपा खातीर आमी सीएम स्कॉलरशीप पोर्टल काडला, वयर भुरगे बसलेले आसा. हांव मुद्दामून म्हणजे सगळ्या गोंयच्या भुरग्यां खातीर हे कळपा खातीर म्हणून सांगता, म्हणजे जसो फिफ्थ स्टँडर्डच्या भुरग्या पासून प्रोफेशनल कॉलेजीचो भुरगो जो शिकता तो ह्या सीएम स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर एप्लाय करपाची संद ताका आसा. आनी दोनूय सेंट्रल आनी स्टेट ह्यो दोनूय ज्यो आसा त्यो तातूंतल्यान मेळटा. बरो रिफॉर्म म्हणजे एकत्र आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंट आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हेंच्यांनी एकत्र येवन ही सीएम स्कॉलरशीप पोर्टल हो लॉन्च केला आनी तो खूब बऱ्या पद्दतीन बाकीच्या डिपार्टमेंटाक मेळटा. स्पीकर सर, प्रोविजोरिया प्रोविजोरिया ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत वेगवेगळ्या जाणट्यांचे कॅर घेवप हे आमचे मंत्री बाब सुभाष शिरोडकर हांच्या खात्या मार्फत करता. वेगवेगळी कडेन आमची जी आहा पळय न्हू, म्हणजे तांचे रावपाची सोय, तेंची वखदाची सोय, थंयसर नर्स हे सगळें आमच्या प्रोविजरिया डिपार्टमेंटाच्या मार्फत खूब बऱ्या पद्दतीन आमी करता. Speaker sir, tribal welfare department खुबशे बरेचशे फावटी ट्रायबल डिपार्टमेंटाचेर वेगवेगळ्यो गजाली जाता, बट 18 स्किमी फाटल्या 3 वर्साच्या कार्यकाळाक जर रेशो काडीत जाल्यार दर वर्सा ताजी पर्सेंटेज ऑफ स्किम्स डिस्ट्रिब्युशन ही वाडत आसा. Schemes including the FRA forest right act हाच्या अंतर्गत केसीस डिस्ट्रिब्युशनचें काम हे खात्याच्या मार्फत स्वता हांव मॉनिटर करून हे continuously from both the collectors हे जे आसा पळय न्ही, नॉर्थाचे 70तल्यो केसीस सुद्दां आमी टार्गेट दिला की पयर फावटी 3 कॅम्प वांगडाच जाले, 14 तारीख, 21 तारीख, हे दोनूय म्हणजे आमचे करू पंचायत ना, सुभाष लेवलाचेर. करता म्हणटा, तूं करता म्हणटा, आमचे थंय जावना. हय सर. केपेच्या एरिया भितर कॅम्प जाल्या दिसता. कॅम्प पयलींचे आतां फ्रेश. आतां जाले, आतां. आतां जावना. 21 तारखेरीच कॅम्प जाला. मुद्दम डेप्युटी कलेक्टराक विचार आनी cases forwarded to the collector ज्यो तेच्या कडेन पेंडींग आशिल्ल्यो तितक्यो. मागीर सगळो रिपोर्ट हांवें घेतला सावथ गोवांतल्यान सगळ्या कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टरांनी ऑलरेडी कॅम्प घेवन केसीस फॉरवर्ड केल्यो. तूं करता म्हणटा स्कीम. हे कलेक्टरा कडेन सगळ्या जे एक्चुअली कलेक्टराक टार्गेट दिल्लो हो कॅम्प जावपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी तो कॅम्प घेतला आनी म्हाका विश्वास आहा स्पीकर सर, ह्या फावटी आमी सगळ्यो केसीस ज्यो आहा जितक्यो आहा, आमचो प्रयत्न आसा 19 डिसेंबर, ह्या 19 डिसेंबराच्या पयलीं गोंय हें पयलें राज्य आसतलें 100%. मायक ऑन आहा. मायक बंद कर, मायक बंद कर. तुमचे सगळे भायर येता, सगळे भायर पडटा तुमचे. म्हणजे राखा दवरा, म्हणजे इतले इतलो भाजीपालो आहा म्हाका खबर ना हॉर्टिकल्चर इतलें वाडलां म्हणून. Women and child development, speaker sir, ह्या खात्याच्या मार्फत लाडली लक्ष्मी आसतली किंवा बाकीचे सगळे वुमन स्टेट कमिशन आसतलें, हे खूब बऱ्या पद्दतीन काम करपाक लागलेलें आसा. जेंडर बजेट दिवपाचें काम आमच्या सरकारात पयले फावटी केलें. पयलेच खेपीक आमी 13 खात्याचे अंदू जवळपास 39 खात्याचेर जेंडर बजेट स्टेटमेंट जो आसा हो क्लियर कट केलो. म्हाका बरेचशे फावटी बरेच जाण फक्त टिकात्मक गोश्टी आहा त्यो उलयता, पण त्याच्या पलीकडे वेगळें कितें बजेटात केलें हें एकटोय हायलायट करिना. म्हणजे तेंय बी बरें काम केलें हें हायलायट करप हें केन्ना तरी गरज आसता, कारण हो खरें म्हणजे आमी इतर बजेट मांडटले तेच्या पेक्षा थोडोसो वेगळो केल्लो कंपोनंट आशिल्लो, जेणे करून 39%, 39 डिपार्टमेंटाक आमी जेंडर बजेट हो दिलो आनी तेजो स्पेशली बायलां खातीरूच ह्या अर्थसंकल्पाच्या जवळपास 17.4% हे फक्त आनी फक्त म्हणजे बायलां खातीरूच आमी खर्च करतले. हो बजेट आमी जो आहा पळय न्ही हो सेपरेट काडिल्लो. Empowerment of the person with a disability Naveen department हे आमी फॉर्म केलें. गोंय हें पयलें सरकार आसतलें अशा पद्दतीन दिव्यांग भाव आनी भयणी खातीर काम करपी ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमी पर्पल फेस्ट आसतलें किंवा बाकीच्या सगळ्या हांच्या खातीर international purple festival with the UNDP. United Nation with United Nation हांच्या बरोबर टाय अप करून हे फावटीचो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जातलो. स्पीकर सर, म्हाका सांगता आसतना खोस भोगता की प्रधानमंत्री दिव्यांशु केंद्र आनी स्पायनल रिहॅब सेंटर ह्यो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलाची देण गोंया खातीर आसा, कारण ही दोन सेंटरां जी आहा it is very much important आशिल्ली, ती गोंया खातीर आमी international purple festival. Speaker sir, ह्या हेजेर सांगता आसतना जे इंटलेक्च्युअली डिजेबल्ड आसा तांच्या खातीर 10वेची आनी 12वेची सर्टिफिकेट मेळना, ऑल दो ते कंटिन्युअसली 5-5 वर्सां संजय स्कुलान वता किंवा बाकीच्या स्कुलांनी वता, बट तांकां मागीर एक्चुअल बोर्डाची सर्टिफिकेट नासल्या कारणान ताका जॉब मेळपाक प्रॉब्लेम जाता. पयरूच आमी, हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष आनी दिव्यांग कमिशनर बाब गुरू पावसकर आनी बाकीचे सगळे मेळून मिटींग घेतल्या, थारयल्या तांकां ह्या मार्चात अशा पद्दतीच्या सगळ्या भुरग्यांक जे स्पेशल स्कुलान शिकता अकॉर्डिंग टू there skills ही 10वेची सर्टिफिकेट ही दितले, जेणे करून तेंचो 1% जॉब तेंच्या खातीर रिजर्व आसता, तो जॉब तांकां मेळपाक शकतले. इतको बारीक विचार आमचें सरकार जे आसा हे सातत्यान हेच्या खातीर करता. स्पीकर सर, हांव ह्या हेजेर उलयता आसतना रुरल डेव्हलपमेंट, रुरल डेव्हलपमेंट तशें ग्रामीण भागाचो विकास करपा खातीर हे डेव्हलपमेंट खूब म्हत्वाचो रोल प्ले करता आनी हातूंतल्यान गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्या बरोबर टाय अप करून वेरियस प्रोजेक्ट आमी धाडून दिल्या. म्हाका खात्री आसा की हातूंतल्यान बरें काम हें जातलें. हातूंतलें सगळ्यांत बरें काम जें आसा पळय न्ही, हें आमचें सेल्फ हेल्प ग्रूप हे पयले फावटी करपाक लागलेले आसा. सेल्फ हेल्प ग्रूप खूब मोठ्या, हांव मुद्दामून खंय वता थंयसर मुद्दामून सांगता, आमचो टार्गेट आसा जवळपास 500 सेल्फ हेल्प ग्रूप करपाचो. नॅशनल रुरल लायवलीहूड मिशन हाच्या अंतर्गत आतां पर्यंत 340 सेल्फ हेल्प ग्रूप केला. अप्रॉक्सिमेटली 48,000 वुमन ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एटॅच आसात. तांच्यांनी फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळाक जवळपास 340 कोटीचो टर्नओवर केला. 340 crores of rupees turnover तांच्यांनी ह्या 10 वर्साक करपाक शकले. हेका जे म्हणटात पळय न्ही रे, आमी म्हणटात तें कशें आसा, अंत्योदय पर्यंत पावलो तूं वजर विचारतलो, हें अंत्योदय. ह्या महिलांच्या पर्यंत पयलीं बँक खातें न्ही, तांकां बँकूय पयशे दिवपा खातीर केन्ना पातयेनाशिल्ली. पयले फावटी तांकां कोट्यांनी रुपया विदावट एनी गॅरंटी. गॅरंटी कोणाची खबर आहा युरी? मोदीची. मोदीच्या गॅरंटीचेर इतके पयशे दिले. मोदीची गॅरंटी दक्षिण गोंयांत चल्ली ना तुजी. दक्षिण गोंयांत मोदी गॅरंटी घेत भोंवता ती चड सोंपली ना. स्पीकर सर, मातसो ताका तितक्यानूच मातशी उबारी येयल्या त्या ती तो बरोबर आहलो म्हणून उबारी येयल्या, आतां तो ना तितके पळय. स्पीकर सर, अशें जालां. 340 कोटी मोदीच्या गॅरंटीचेर जे आहा पळय न्ही, हे लोकांक आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाक शकले. नेहरूच्या गॅरंटीचेर इतकें केन्ना जावंक नाशिल्लें, ते आतां जे आसा पळय न्ही, विकसीत भारत 2047 हे जाता आसतना हें आमकां दिसता. म्हाका खात्री आसा की येता त्या कार्यकाळांत आमी जी अम, अ, लखपती दिदी म्हणटा पळय न्ही, 11,000 लखपती दिदी ह्यो ह्या सरकाराच्या कार्यकाळांत आमी करपाक शकतले हो म्हाका विश्वास आसा. पयलीं लाख खंयचो काय जालें, 11,000 लखपती दिदी ह्यो आपल्या पांयार उबे रावतल्यो आनी इतको it is not a turnover, it is a profit. 1 lakh रुपया तेन्ना आमी तिका लखपती दिदी म्हणटा, पण हें आमी करप आमकां शक्य जातलें. अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी हाज्या मार्फतूय वेगवेगळीं कामां म्हणजे आमच्या सांगें भागात आसतले किंवा ज्या भागात ट्रायबल रावतात आनी विशेश करून एग्रीकल्चर सेक्टरात काम करता, हें करपा खातीर आमचें हें अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीज खूब बरें काम हें करपाक लागलेलें आसा. कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंटाच्या मार्फत वेगवेगळ्या सोसायटींचेर म्हणजे चॅक दवरता आसतना PACS, Primary Agriculture Cooperative Society, Government of इंडियान नवीन खातें डेव्हलप केल्या उपरांत मॅक्झिमम पयले फावटी नाबार्डाच्या सहकार्यान free of cost cooperative society आमी कॉम्प्युटरायज करपाक शकले, विदावट तेंचेर कसलोच बर्डन घालिनासतना. आनी अजुनूय बी हेतून स्ट्रीमलायन करपा खातीर आमी फाटले फावटी जे हाडलेलो बदल जे आसात, हे म्हाका दिसता निदान फुडल्या फावटी अशा पद्दतीन फ्रॉड करपी सोसायटी ज्यो आसात दोन तीन कंटिन्युअसली, जेंची नांवां हावजानूय परत परत येता, हाजेर खंय तरी ताळतंत्र जो आहा हो उरतलो हाजो म्हाका विश्वास आसा. हावजींग ह्या विशयाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, आमी पयर जे डिस्कस केलां, गोंयकारांक बरें घर मेळचें सरकाराचो ध्येय आसा. म्हणून तर आमी आतां पर्यंत घर बांदपाक पयशे दिताले, बांदलेलें घर ताका दिवचें हाज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा. येता त्या एक वर्साच्या कार्यकाळात ही स्कीम ह्या वर्सात फायनान्शियल इयरात चालू जातली, जेणे करून सामान्य गोंयकाराक जाका घर ना ताका घर दिवपाचें काम, जशें प्रधानमंत्री आवास योजना आसा त्याच धर्तीचेर आमी हे आवास योजना जी आसा पळय ही सुरवात करतले. स्पीकर सर, लँड रेव्हेन्यू ह्या सेक्टरात खूब मोठो बदल करता आसतना आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा की वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो ह्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या मार्फत मागीर ती कोमुनिदादीची लँड आसुनी, रेविन्यू लँड आसुनी किंवा ह्यो सगळ्यो येता त्या ह्याच सेशनात आमी वेगवेगळे रिफॉर्म्स घडोवन हाडपाचे आहा आनी जेणे करून सामान्य गोंयकाराक दिलासो मेळटलो इतकें हांव ठामपणे सांगू शकता. कारण आमी पळयता की येता त्या काळाच्या भितर जेचें घर म्हणजे आमी म्हणटा की सर्वे जाल्लो तेन्ना ते मॅप जे सर्वे मॅपाचेर लागला, पण ते लिगल काय इलिगल, हांव ह्याच सेशनान ते कायदेशीर म्हणून ताका दिवपाचें प्रमाणपत्र दिवपाचें काम जें आसा पळय न्ही तें पयले फावटी ह्या सेशनान करता. म्हाका खात्री आसा की ज्या मूळ गोंयकाराक जेचें घर जे 72च्या पयलीं घर आसलें आनी त्या प्लॅनार लागला तो अभिमानान सांगतलो की हय, म्हज्या सरकारान म्हाका कागद दिलो की म्हजें घर जें आसा हें कायदेशीर आसा. हें करपाचें काम ऑलरेडी सुरवात केलां आनी खात्रीशीर दिसा सांगता तें जाता तितकें बेगीन. मागीर तें कोणायचें पडलेलें घर जरी आसत आनी तें प्लॅनार आसत जाल्यार ताका कोण आडोवंक येवंक शकचो ना. तो जी पंचायत सर्टिफिकेट दितली ताका रेविन्यू डिपार्टमेंट सर्टिफिकेट दितली, दीस हें जी आसा ही लँड तुजी सेटलमेंट लँड आनी तुज्या नांवार आसा आनी पंचायत ताका सर्टिफिकेट दितली परत की हें घर जें आसा हें लिगल घर म्हणून, तितून आनी कोण इल्लिगल म्हणूंक शकचो ना. हें पयले फावटी जातलें, सांगता हांव तुका, तो येतले तेन्ना डिस्कशन कर. हांव तुका जें कितें करता तें आतां सांगना, तुका जेन्ना करतलो पळय न्ही तेन्ना कळटलें तुका. येतलो तेन्ना तेजेर तूं उलय मुद्दामून. हय speaker sir, Goa rehabilitation board हाच्या अंतर्गत ती हांगासर आशिल्ली घरां म्हाका दिसता कितली 30 वर्सां काय कितली तरी जाली, 30 वर्सां चड जाली. ते बाबडे वाट पळयता ते फ्लॅट जे आहा ते पडूंक पावले. आतां जे आमचो चेअरमॅन बाब राजेश हेणी इनिशिएटीव घेतल्या आनी 30 वर्साच्या उपरांत ते फ्लॅट तेंच्या नांवार करपाचें घेतला, म्हणजे ते डेमोलिश केले आनी थंय पावले ते आनी तांकां फ्लॅट दिले ते, बट कांयच ना. तेंच्यानी बेश्टो कागद आसलो तो कागदूय शेणला थोड्या जाणांचो. ते रितसर सगळे गोवा रिहेबिलिटेशनान दिल्ले ते आतां परत रिनोवेटूय जायना, तांचे तांकां दिवन तेंच्यांनीच रिनोवेट करपाचें, आमचो आनीक बर्डन ना. तांकां एकदांचें दिवन उडयता, बट ह्या 3 म्हयन्याच्या कार्यकाळांत तांकां ओनरशीप डॉक्युमेंट जो आहा पळय न्ही हो रिहेबिलिटेशनच्या अंतर्गत दिलेल्या तांकां दिता, जेणे करून तेंचे ते स्वताचे ओनर त्या फ्लॅटाचे जातले. कारण ऑलरेडी ते तांकांच दिल्ले आसा आमी, बट तें काम रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या मार्फत करता. Speaker sir, town and country planning department हाच्या अंतर्गत आमी जी स्टेरिंग कमिटी म्हटल्या for the TCP department for the strengthen by involving the multiple stakeholders including the government departments and who is the crucial in the planning aspects of the state government. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या बरोबर जी स्टेरिंग कमिटी घालून जे आमी प्रोजेक्ट बीग प्रोजेक्ट्स जे येता ताका सिंगल विंडो क्लियरन्स दिवपाचो, म्हणजे सगळी भितर PWD department, DTW department ही सगळी येवन ती स्टेरिंग कमिटी आनीक स्ट्रेंथन करता, जेणे करून हॅपाझार्ड पद्दतीन डेव्हलपमेंट जी जाता ताजेर कंट्रोल येवपाक जाय म्हणून हे सरकारान डिसिजन घेतलेलें आसा. बजेट पास जाल्या उपरांत रोखडेंच तें जातलें. होम अँड पुलीस डिपार्टमेंट, पयले फावटी होमगार्डांक पुलीस करपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां. पुलिसांतल्यो वेगवेगळ्यो नवीन इनिशिएटिव्ज ह्यो सातत्यात आमी घेत आसा. Increasing the strength of the cyber crime cell, हितूंतल्यान आमी सायबर क्रायमाक स्ट्रेंथन केल्या. सायबर योद्धा इनिशिएटिव्ज ही नवीन इनिशिएटिव्ज घेतल्या आमी. AIML lab हो आमी सुरवात केला. रेडिकल कंटेंट एनलायझर ही आमी सुरवात केला. Spot the scam, deep trace, cloud based cyber crime cell centers ही सगळ्यो नवीन इनिशिएटिव्ज ज्यो आसा आतां ज्यो सायबर क्रायम डिफरंट जावपाक लागलेलो आसा तेजेर ट्रॅक दवरपा खातीर, म्हणजे आमची सिस्टम बाकीच्यो स्टेटी वापरपाक लागलेले आसा. ही खूब बरी इनिशिएटिव्ज ज्या पद्दतीन आमच्या डिपार्टमेंटान सुरवात केल्या. Just a thing, Mukhyamantri, the system from 22, 23, 24 cyber cases are just moving on the. त्यो कित्याक खबर आहा तुका, लोक आतां अवेरनेस जाल्ल्या कारणान सायबर केसीस रिपोर्ट करपाक लागल्या, पयलीं रिपोर्ट करिनासले. हें आनी आनी कसं एडवान्स टेक्नॉलॉजी जी येवपाक लागल्या त्या प्रमाणे लोकूय बी जे आहा तुवें पळय केन्ना रिपोर्ट करूंक लागले अरे. अवेरनेस? पयलीं करीत नासले. तूं विचार जाल्यार कोणाक मुद्दाम, पयलीं करीत नासले, आतां करपाक लागल्या. लोकांक सांगून सर, लोकांचो फिगर, I विश्वास टॉकिंग आसा प्युअरली म्हणून ऑन the करपाक लागल्या. प्युअरली ऑन the figures जे 21 22 23 फिगर चोयल्यार हे वाडत आसा. This is going on speaker increase. Sir, म्हाजें ताका निव्वळ सांगणें आहा की अवेर प्रोजेक्ट्स जे ते स्टियरींग कमिटी कडेन वतले म्हणून टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे स्टियरींग कमिटी आसता. कायदो टावन प्लॅनिंगान जर नवो कितें इंट्रोड्यूस करता जाल्यार ताजो चीफ मिनिस्टर चेअरमॅन आनी हें आसता. हें आतां नवें कितें? ना ना, it is on same committee, we are strengthening it. Mainly town प्लॅनिंगाक आतां इशू कितें जाला की तुमी झोनींग डिसायड करूंक शकना, हो मेन इशू जाला. This is the main problem. तो स्टियरींग कमिटी करूंक शकना. हो तुवें नवें कितें तरी तूं हाडटा जाल्यार I do not know, but I was just asking for clarification. Okay, हांव सांगता मागीर तेजेर. ओके, Jail fire and services, fire and services हेजेर फक्त हांव इतकें सांगतलो की आमी आतांच नव्यान डिसिजन घेतला की तेंच्यो ज्यो आमी सर्टिफिकेट फक्त हेजी एका वर्सा खातीर दिताले, ते henceforth we are giving for the 5 years. वांगडात परत परत वचून कटकटी त्यो fire and service every year चल म्हाका रिन्यू कर, ही कटकट सोंपयता आनी वांगडाच 5 वर्साच्यो दिता. बट ते इक्विपमेंट चॅक करूं जाय तेमी. अरे, ते एक वर्सा म्हणजे ते अमके एक वर्सा हें जात, it has validity. तूं कितें म्हणटा, दर वर्साक तांकां धाड. अरे, ते इक्विपमेंट सगळे ते वचून चॅक करीत आसता. दर वर्सा चॅक करतले, बट सर्टिफिकेट वांगडाच 5 वर्साची दितले. नाजाल्यार तांकां दर मागीर ते इक्विपमेंट चॅक करपा धाड. ते एवरी इयर चॅक करतले, एवरी इयर चॅक करतले. तें जालें. रॅन्डम चॅकिंग करतले, बरोबर. स्पीकर सर, प्रोसिक्युशन डिपार्टमेंटाक पयले फावटी 20-25 स्क्वेअर मिटरान बसताले, ते पयर खूश जाली की ताका व्हडले 200 स्क्वेअर मिटराचे बीग प्रशस्तचे ऑफिस दिलें. पयरूच हांवें इनॉग्रेट केलां. ते म्हणपाले, पयले फावटी आमकां अशा पद्दतीचें बरें सामकें ऑफिस जें आहा तें प्रोसिक्युशनाचें जें आहा पळय न्हू, तें मेळ्ळें, सामकें वेल इक्विप्ड आनी प्रत्येकाक वेगळो लॅपटॉप. आनी हे ते आतां केसीस ज्यो आहा पळय न्ही, त्यो बेगीन फास्ट ट्रॅक जावपाक लागतल्यो प्रोसिक्युशनच्यो. ह्या खात्यात वेवस्थीत रित्या प्रोसिक्युशन तुवें रिकॉर्ड सांगिल्लें ना. Prosecution, the state of Goa is the worst in the country, one of the worst. तूं तें दिसतू, you have we have to admit it that we are the worst. Why? What is the thing? Bees office दिल मुद्दे जातोले ते Speaker कित्याक sir. लागू जायना थिंगा सारके विटनस सारके हें because जायना. सर, तो एक्विटलाचेर जे उलयता पळय न्ही, आमी तेय बी आतां नवीन कायदे आयल्या उपरांत तांकां कंटिन्युअसली ट्रेनींग घेवपाचें काम हे थंयसर वेगळो ट्रेनींग हॉल केला. डीओपीक सांगलां की सगळ्या जाणांक टायम टू टायम ट्रेनींग जी आहा ही नवीन लॉजची दिवपाक ही सुरवात केल्ली आसा. ना ना ना, if you check हे रिकॉर्ड पासून अवेरनेसा लागून, it is the record, if you see, prosecution जे अक्विटल जाते चड जाते. आज you look at the data from 2020, 19.8% कितें आहा तुगे हें, it is one of the lowest, six कितें we are in the country. Cases acquittal. Speaker sir, information and publicity डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसतले किंवा अंदू गोवन फिल्म फेस्टिवल आसतले, ह्या आमी हे फावटी गोवन फिल्म फेस्टिवल करपा खातीर एनावन्स केला. ऑलरेडी 17, 18, 14, 15, 16, 17 कितें तरी आमी 14, 15, 16, 17 फिल्म फेस्टिवल घेता आनी पयले फावटी 3 वर्साच्या उपरांत हे फिल्म फेस्टिवल आमी करता. पत्रकारांच्या खातीर आसलेली वेगवेगळ्यो हे ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो आमी योजना ज्यो लागू केल्या त्यो लागतल्यो आनी तातूंतल्यान म्हाका खात्री आहा की इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही, हे बाकी सगळ्या पर्यंत खूब बऱ्या पद्दतीची पब्लिसिटी ही सरकाराची सातत्यात करीत आसता. स्पीकर सर, हांव आर्कायव्ज आनी आर्कोलॉजीचेर सांगता आसतना की वेरियस आमी डॉक्युमेंट प्रिजर्वेशनचें काम जें आसा पळय न्ही, हें म्हणजे Goa State Mission for the Manuscript ह्याच्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो डॉक्युमेंटेशन प्रिजर्व करपाचें काम हें आमच्या सरकाराच्या मार्फत सुरवात आसा. आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट हेचे वेगवेगळे सर्वे करून वेगवेगळे फोर्ट आसतले आनी हेरिटेज पॉलिसी ही इम्प्लिमेंट करपाक आमच्या सरकारान सुरवात केला. मागीर सगळे कडेन म्हणजे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही इनलायन, ते कंप्लीट जातले हाजो म्हाका विश्वास आसा. Speaker sir, art and culture department हाच्या अंतर्गत वो जर तूं म्हणटालो तियात्राक आनी नाटकाक पयशे दिना, ते ताका सांगपा खातीर सगळ्या तियात्राक पयशे दिता आमी. त्या खातीर कोण जो तियात्र अकाडमीच्या मार्फतूय दिता आनी आर्ट एंड कल्चर खेळाक आनी मेळाकूय दिता. खेळ तियात्र हा, तूं एक काम कर, तूं कितें तें सजेस्ट कर, बट तियात्रांक पयशे दिता, नाटकांक दिता, खेळाक दिता, सगळ्याक पयशे दिता. सरकार जर पळयत न्ही जाल्यार थंय स्पोर्ट्सांतूय सगळ्या क्लबांक, एसोसिएशनाकूय पयशे दिता. हांगा आर्ट एंड कल्चराच्या मार्फत नाटकां करपाकूय पयशे दिता, सोशल वेलफेराच्या मार्फत बाकीच्या सगळ्याकूय पयशे दिता. म्हणजे A to Z we are the welfare for the वेलफेरा खातीर वेगवेगळे पद्दतीत वेगवेगळ्या स्किमी आनी येवजणेच्या खातीर गोंयांतल्या सगळ्या सेक्टरा खातीर पयशे दिवपाचें काम म्हणजे सरकार हे सातत्यात करता. वयल्यान तुमीच म्हणटा मरे, आमी पयशे जे आहा पळय न्हू ते बाकीच्या हेजेर मोडटा, रेविन्यूवाचेर मोडिना म्हणून सांगता आसतना तुमीच सांगता की आनी दुसरे दोशी वाटेन उलयता. तूं कितें उलयला तें सांगता मागीर हांव. स्पीकर सर, हय, स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी आमी जरी भवन बांदूंक शकले ना जाल्यार निदान नव्या जागेन तांकां व्हेले, नवीन तांकां लायब्ररी आनी हे ते. आतां कोंकणी अकादमीन जर वचत जाल्यार पयले फावटी बरी प्रशस्त जागा कोंकणी अकादमीक दिल्या. खूब जाण आतां बरे कार्यक्रम कोंकणी अकादमीच्या मार्फत करपाकूय लागलेले आसा. स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स हाज्या मार्फत आमी पयले फावटी पयर एसोसिएशनाचे सगळे पयशे आनी चॅक डिस्ट्रिब्युशन करपाचें म्हज्या सरकारात काम केलें. तेंच्यांनी युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवना, तेंच्यांनी दिवचें. उरलेलो इन्स्टॉलमेंट जवळपास 22 एसोसिएशन, 23 कितें तरी क्लब आनी इंडिविज्युअल थोडेशे, ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे दोन जवळपास 3 कोटी एप्रॉक्सिमेटली पयरच्या 8 दिसाच्या पयलीं आमी डिस्ट्रिब्यूट हे खेळां मळाचेरूय केल्ले आसा. ती वेगवेगळ्या हांच्या तांकां ग्रावंड जाय म्हटलेलें, त्या ग्रावंडूय तांकां सांगलां तेंच्यांनी एप्लाय करचें. आमी एसोसिएशना कडेन ग्रावंड दिवपाक तयार आसा, बट तेंच्यांनी मेंटेनन्स आनी तेची जबाबदारी ती घेवची. आयडेंटिफाय करचें. 153 ग्रावंड आसा गोंयांत, सरकाराचें ना, प्रायवेट ग्रावंड सांगना हांव, आनी तेजेर मिनिमम इन्फ्रास्ट्रक्चर तरी आसा. हांव सगळो म्हणना, मिनिमम म्हटल्यार तो मेंटेन जायना, खंयसरूच मेंटेन जायना. ओके, त्या खातीर एसोसिएशनान इनिशिएटीव घेत जाल्यार आमची दिवपाची तयारी आसा. Speaker sir, law and judiciary हांच्या खातीर आमी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो आसा पळय न्हू, होय कंप्लीट केलो. त्या उपरांत तेंचें डिजिटलायजेशन आनी बाकीचें सगळें हें तांकां टायम टू टायम करून दीत आसा. Notary Speaker sir, services streamline. तूं सादे न्हू तें कितू जुईज 18 सुमार शॉर्टेज आहा, तेच पसून कित केलें तुवें? तेच हाडटा न्ही आमी, आमी अपॉयंट करपा जाय. आमच्या कडल्यान जी प्रोसेस जावप पळय न्ही, आमी स्ट्रीमलायन केला. बाकीचे सगळे There is depend a upon high court. shortage across 10 courts, 18 judges. तुगे लॉ मिनिस्टरान लास्ट टायम 6 म्हयन्या आदीं एडमीट केला, तेज नंतर कितें जालां? आमी करस्पॉन्डन्स तांकां करपाक जाय तितकें केलां. That is appointment is from them. तूं तो स्पीकर सर खंयचे रिपोर्ट हाडटा न्ही, कोणाकूय लायतात आनी ते मदींच सांगपाची संवय जाल्या ती अशीच. Last, up to तेजी law and हें order पळय आचेर पयलीं. उलयत म्हणून तो सांगितलं तुका. Last कोणी आहे. काडला तो ताका विचार, मागीर कळटलो कित्याक काडला तो रोखडो. कळ्ळें न्ही? हय. Speaker sir, public grievances department ह्या खात्याच्या मार्फत आमी, स्पीकर सर, आमी जेका म्हणटा की सीएम पोर्टल ह्या खात्याच्या मार्फत आमी चलयता आनी ज्याची कंप्लेन जी आहा पळय, जो जेचेर दिता, it is 9319828581 ह्या नंबरा वयल्यान सकाळी 9 पासून सांजचे 6 पर्यंत जो कंप्लेन दिता ताज्यो कंप्लेनीची त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडून परत हे ग्रिवेन्सीस सॉल्व करपाचें काम आमचें डिपार्टमेंट करता आनी it is within the 48 hours ताजी कंप्लेन रिजॉल्व जी आहा पळय न्हू, ती सातत्यान ह्या पब्लीक ग्रिवेन्सीस डिपार्टमेंट हांवें प्रॅक्टिकली पळयलां, हांवें हाजो अनुभव घेतला. तुमीय जाय जाल्यार तेजो अनुभव घे कळपा खातीर. म्हणजे पब्लीक ग्रिवेन्सीस सेल आमचो खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. बाकीची सगळीं डिपार्टमेंटां जी आसा ही ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हांवें डिटेलान सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर बाकीच्यांनी वचना, बट डेफिनेटली म्हाका विश्वास आसा की आमचे प्रिंटींग स्टेशनरीज आनी बाकीचे सगळे हितून. स्पीकर सर, हें सांगता आसतना हांव मुद्दामून की जेणे करून तुमी ह्या बजेटाचेर उलयता आसतना म्हणजे एक वेन्झीन कितें तरी केलो, हें बजेटूच म्हणपा लागलो सगळें. हें कितें म्हटलें तुवें तें? करप्शन बजेट. म्हाका हेंच कळना स्पीकर सर, ताका जर आसत हें करप्शन बजेट कशें? पयशे आमी क्लियर कट दाखयल्या, तो कितेंय तोंडाक येता म्हणून कितेंय शब्द वापरता. आं, खंय तरी बाबा फिस्कल डिफिसीट आसा आनी कितें हे असले शब्द वापर मरे. विजय वापरता तशे मातशे हाय शब्द वापरले काय विजयाचे न्ही, थोड्या लोकांक कळटा, थोड्या लोकांक कळना. परत मागीर ते बेस्ट विजयाचें भाशण जालें म्हणपाक मेकळे. ते विजया कडल्यान शीक मातसो, तो थोडे तेजे शब्द कळ्ळे कळोंक ना काय मागीर विजय बेस्ट उलयलो म्हणटा. तूं तें कितें करता खबर आहा? ते तूं सगळ्या थंय नाका जाल्लेच उलयता. तुका तुका कितें जालें खबर आहा? ते तुज्या बाणावलेकारांक मातशें सरकाराच्या नेटान उलयल्या कारण ते ताळयो मारता थंयसर. अरे, बजेट हें करप्शन आसूं शकना. हा, अरे, येस. तुका सांगलें हांवें, बजेट म्हणजे माटोळी. अंदू चवथीक यो, माटोळीक कितें कितें बांदता तें तुका दाखयता हांव. हा, तूं चवथीक यो, मागीर तुका कळटलें हे फावटी. कळ्ळें न्ही? नेवरी खावपा पळय तुका. हय. नेवरी खावपाक. हय. नेवरी स्पेशल आपयल मरे. मायक मायक ऑन करून सांग. जुवारी पुलाचेर रेस्टॉरंटाचेर हांवें सांगलां स्पीकर सर. ओके, हाजेर आमचेय थोडे आमदार मातशे आतां डिमांडाचेर नाका नाकाल्ले कितें कितें उलयल्यात. ओके, म्हाका दिसता तांकांय बी कळपाची गरज आसा की डिमांडाचेर उलोवपाच्यो गजाली बजेटांत उलयल्ल्यो आसा. त्या ती स्पेसिफिकली तांच्यांनी बी जे आहा पळय न्ही. मोकाट कुत्र्यांचा उपद्रव, ते ते वेटरनरी डिपार्टमेंटाच्या वेळार उलोवपाचो तो मोकाट कुत्र्याचे सोडले. हय, अशें जालां तें. तेंच सांगता तुका, ते तेन्ना उलोवपाचें. अर्थसंकल्पाचा वापर 63 ते 75% निधीचा वापर होतो. ह्या बजेटात जो आहा पळय न्ही, तो जवळपास मॅक्झिमम इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी हेजेर जे आहा पळय न्हू, हेजेर आमी खर्च करता. म्हाका दिसता आमी हातूंतल्यान बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आहा न्हू, त्यो करपाक घेतल्या. ओके, बाकीचें जें कितें आसा तें रुटीन तुमी तुमच्या पर्टिक्युलरली त्या त्या मिनिस्टराच्या डिमांडाच्या वेळार जर काडीत जाल्यार त्या त्या डिमांडाच्या वेळार ते ते मिनिस्टर जे आहा पळय न्ही, तेका आन्सरूय करतले आनी तेजें प्रोविजन त्या त्या आमी बजेटात केल्लें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की हे फावटीचें बजेट हें तुमी सगळ्या जाणांनी, ओके, पास करचें आनी जेणे करून फुडल्या वर्सभराच्या भितर 100 कोटी रुपया प्रत्येक आमदारा खातीर दवरले, तेजेर कोणूच उलयलो ना. 100 कोटी रुपया प्रत्येक आमदाराक उलयले तुमी. अरे स्पीकर Very sir, good. लायनी प्रमाण उलपा उलो हाय चार पांच जाण. विरेशा उलो पयले मातशे. स्पीकर सर, पांच जाण हाय स्पीकर लायनी. सर, आता आनी उलोवपाचें ना ते. ए, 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 उलोवपा दी. डिमांडाक. अरे अरे, हय. डिमांडाचेर प्रत्येक आता स्पीकर सर, उलोवपाचें आनी एक डिमांडाक. एकटे उलोवन दी. आता आनी कांयच डिमांडाचेर उलोवपाचें ना. स्पेसिफीक उलोवंक शकतले. हा, speaker sir, this is a general discussion. 3 दीस जाले, 3 दीस sir. Speaker sir, this is a general हेजेर उलोवपा डिस्कशन. न्हय, हांवें सगळा 2 वर उलयलो. लागता हेंकां. 2 वर उलयलो मुखेल आनी एक एकल्याक पांच मिनटां आयक. अरे स्पीकर सर, हांव परत एकदा सांगता, उलय, उलय, हे उलय. बजेट जे उलोवपाक जाय पळय न्ही, तितकें हांव सगळें उलयलां ताजेर आनी तेंच्यांनी तेंच्या बाकीचें जर कितें उलोवपाचें आसत जाल्यार म्हाका दिसता डिमांडाचेर उलोवचें, डिमांडाचेर उलोवचें. निमाणें उलोवचें. डिमांडाचेर उलया, डिमांडाचेर उलया मरे. आतां आनी एक सांगता, डिमांडाचेर- स्पीकर सर, डिमांडाचेर एक मिनिट, एक मिनिट, हांव सोंपयता, सोंपयता, हांव सोंपयता पयलीं. एक मिनटान सांग म्हाका, एका एका मिनटान, एका एका उतरान. ST corporation, ST finance corporation आसा, केटीसी आसा. जालें, बस. IT corporation हांव आसा. सांगता. हांगा सीएस अपॉइंट करपाक हांव तो कित्याक लागून करिना? तो सीएसजी रिकमेंडेशन जालें. आसा. एकाच मिनटान स्पीकर सर, वेंजी वेंजी बाब. आनी उरला स्पीकर सर. जालें, एका मिनटान उलयला तूं. 25-30% जो अनयुटिलाइज मरे. बजेट आसा, प्रयास कर मरे. हे हे कशें हेजेर सीएमान अजून पर्यंत क्लॅरिफिकेशन दिना, कित्याक लागून डिपार्टमेंट अपयशी ठरल्या हे बजेट युटिलायज करपाक. स्पीकर सर, तशेंच जीएमसी इन्फ्रास्ट्रक्चर हे इम्पॉर्टंट आसा. जीएमसी जे आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, हेजेर खुबश्या सीएजी रिपोर्टान हे येयल्या, पॉयंट्स येयल्या आनी तितून सांगलां की बाबा जीएमसीची हालत बिकट आसा म्हणून. आयज कितलेशे डॉक्टर मिन्स स्टाफ फॅसिलिटी ना, कितलेशे हेल्थ सेक्टरान, हेल्थ स्पीकर सर, हे सगळे हेल्थ डिपार्टमेंटाचेर उलोवपाचें. डिमांड न्हू. उलय मरे. तुमकां कित्याक सांगता? वेंजी, वेंजी. सर, हो बजेट जो आसा तो 72%, ऑलमोस्ट 72% डिमांडाचेर, डिमांडाचेर तुमी उलयात. डिमांडाचेर उलयना. एक, आमी दोन, म्हणटा की जो डिपार्टमेंट, म्हाका फक्त एक, दोन, क्लिअर, तीन, चार जाण. बजेट जो आमी दवरिला तो बजेट यूज कित्याक जावना? स्पीकर सर, जो बजेट इतलो बजेट दवरिला तो यूज कित्याक जावना? 25% gap आमी कितें म्हणटा, हेल्थ चार सेक्टर वर्सां जो जालीं. इतलो इम्पॉर्टंट सेक्टर आसा, 25% gap. हेचो बजेट यूज कित्याक जावना? इंट्रस्ट इंट्रस्ट वाडोवता आहा, इंट्रस्ट वाडोवता आहा. गव्हर्नमेंट डिमांड हांव हांव करचो ना. पण जो बजेट बजेट दवरता, तुमची जालें. राव राव राव, आमचो काय ना, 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 ना. एक एक एक. ना, ना. आनी मुखार एक, दोन, दोन, आन्सर दिवपाक जाय. बजेट यूज कित्याक जावना? सर, सिंपल. आमकां आमी जीएमसीन पळयता कितलो वर्स जालो तो. दोन दोन मिनट्यो. जालें मरे, 5 मिनटां मरे ताचेर उलयलो. श्री विजय सरदेसाय, तुजो तुजे तुजे स्पेसिफीक पॉयंट. एक एक मिनिट, एक मिनिट, राव राव राव. Speaker sir, speaker sir, mic speaker बसाय, I am on my face. Speaker sir, एक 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 मिनिट हा. सगळं सगळं बसून घ्या. स्पीकर सर. सगळं बसून घ्या पहिले. अरे म्हाका तूं सगळं बसून घ्या पहिले. सगळं बसून घ्या पहिले. विरेश, बसून घ्या. बसून घ्या. विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, एकाच मिनटान. मुखेलमंत्र्यान माटोळी आनी चिप्साचेर सुरवात केल्ली. खंयच्याच डिमांडाचो इशू घेनासतना फक्त फिगराचेर हांव एक प्रश्न विचारता. मुखेलमंत्र्यान आपलो जीएसडीपी 1,20,000 ओ 1 लाख, 1,38,000चेर दाखयला. स्पीकर सर, रेव्हेन्यू सरप्लस जर 2,500 कोटी आसा जाल्यार 2,000 कोटी तूं बोरो कित्याक करता? पयलो प्रश्न. दुसरो, तुजें लिमीट ऑफ बोरोइंग्स म्हणटा तें is based on your GSDP. Speaker sir, limit prescribe कसो आसता? 4% ऑफ फिस्कल डेफिसीट. तुजो फिस्कल डेफिसीट कितें आशिल्लो? कितेंय जर कॅल्क्युलेशन केलें, 4%चेर धरलें जाल्यार 75,000 नाजाल्यार 1 लाख रुपया तुजो जीएसडीपी जाता. हो तुवें वाडोवन 1,39,000चेर हाडला. हो हे चिप्स न्ही जाल्यार हें कितें? कशी बाटोळी जाली ना? एक एक मिनिट, एक मिनिट स्पीकर सर. रेव्हेन्यू सरप्लस जर तुका आसा, जर तुज्या बोल्सान पयशे आसा तर तूं बँकेन कित्याक वता? Why do you borrow if there is revenue surplus? आनी काय नाका हाजेर हांव, I rest my case. Vijay Sardesai. Sir, म्हणजे तो जे सदांच सांगता पळय न्ही, हांव ताका तेजेर ना ना सांगता. दोन दोन धरून हय, रेव्हेन्यू सरप्लसूच बजेट आसा आणि आमी जे बॉरोविंग करता, it is for the capital expenditure. ना ना, तें जालें. Capital borrowing कर, expenditure capital करता. हांव ताजेर उलयत ना. हा. हांव कॅपिटल एक्सपेंडिचर, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचराचेर उलयना. स्पीकर सर, जो मनीस उबो रावला फायनान्स डिपार्टमेंटाचो, ताकाय खबर आहा की एक जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स आनी प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशनाचो रेविजन मॅट्रिक्स म्हणून आहा, तो फॉर्म्युलाचेर जर लायलें जाल्यार तुका you will have to grow at 21.74% for this budget to happen. Speaker, जावंकच शकना. Speaker, आमी चंद्रावर वचचें पडलें. तेका हांव परत एकदा सांगता, फाटले फावटी बॉरोविंग निव्वळ आमी 4500 कोटीचे आसतना सुद्दां 1050 कोटी रुपया बॉरोविंग केला. ना ना ना, ते फाटले ते उलयना हांव. हांव त्या खातीर हांव म्हणटा तुका रेव्हेन्यू सरप्लस जाल्लें जाल्यार तूं घेता कित्याक? म्हणूनच ते चिप्स, म्हणूनच ते चिप्स. बस, बाटोळीच ती. बरें, हांव एकूच विचारपाक सोदतां. स्पीकर सर, बोरोइंग उलयता चीफ मिनिस्टर म्हणटा, बोरोइंग उलयता. आमगेलो गोंयचे स्टेट चीफ मिनिस्टरा अंडर बोरोइंग्साचे 6.9% इंट्रस्ट फारीक वता, पूण जे आमी इनवेस्ट करता, till 31 March 2023 सीएमान आमगेले स्टेटाचे 698 crore invest केले. ते इनवेस्ट केले तेजे आमकां 0.24% इंट्रस्ट येता. आमी इनवेस्ट करताय ते 0.24% इंट्रस्ट, पूण आमी भाड्या जे पयशे घेताय, लोन घेताय, तेजे आमी 6.9. हे कसलें गणीत तें आमकां सांगचें मातशें. Yes. स्पीकर सर, तो जी कॅल्क्युलेशनां जी सांगता पळय न्ही, घुंवडोवन घुंवडोवन घुंवडोवन, ताज्या म्हायती खातीर सांगता, पयले फावटी निती आयोगान जो रिपोर्ट सबमीट केला, it is for the best one of the financial management म्हणून सगळी लोन रिस्ट्रक्चर करपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां आनी with the minimum cost from the max to max is the 8% to 0% he loan आमी बोरो केल्या. त्या खातीर त्यांनी बाकीचें म्हाका सांगपाची हे गरज ना. सीएजी रिपोर्ट 31 मार्च देखून आहा, त्या प्रमाण तूं निती आयोगाचो रिपोर्ट पळय, तुका जाय जाल्यार कॉपी धाडटा हांव. आउटस्टँडिंग युटिलायझेशन सर्टिफिकेट्स ताका ती कॉपी. पॉइंट आउट केलो आहे. फुडें वतले. आउटस्टँडिंग युटिलायझेशन सर्टिफिकेट्स पॉइंट आउट केलो आहे सीएजी रिपोर्टान आनी इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट्साचे कॅपिटल ब्लॉक टॅक्स फक्त अपोजिशन एकूच मिनटान कितें तें सांग, सोंपयता भाशण तुजें. डीएलएफाचें पयलीं सांगता, परमिशन जें आसा पळय न्हू डीएलएफाक, हें काँग्रेस सरकार आसतना दिल्लें. 2008त आमी पयलीं दिल्लें तें. काँग्रेस सरकार काडून पळय, तेजें परमिशन आहा. तुजें लोड्डा, तुजें भुतानी, तुजें अरे, भुतानी काँग्रेस सरकाराच्या वेळार येयल्लो पळय. हेजो तुजें भुतानी तेन्ना दिल्लो. तो डीएलएफ तेन्ना दिल्लो आनी हे म्हाजेर कित्याक घालता? रोहित, तुझ्या पूर्वंका आणि कितले आहे तितले गोंयांत आहे तितले डाकू. हे डाकू सगळे तूं क्रिएट केले. सगळे काँग्रेस. हांवें करूं ना काय. डीएलएफ जाल्यार तूं बंद कर. तूं बंद करपाक कित्याक जायना तुज्यांनी? काँग्रेसी सपोर्ट करता कितें रे? Because sir, this government is a continuous process. जो कोण हांगा इन्वेस्ट केला पळय न्हू, तेका जर आमकां इतको असो भंय घालूंक लागले न्ही, फाल्यां सकाळी लोक इन्वेस्टमेंट करचे ना, तेजो विचार करपाक. स्पीकर सर, हांव परत एकदां सांगता. मुखेलमंत्र्याक एक म्हणजे आमी रिक्वेस्ट करता स्पीकर, हे काँग्रेस आनी बीजेपी बी म्हणनाका. सगळे काँग्रेस हाडले ते थंय बसल्या. काय आनी म्हणनाका, मातशे पांय पडटा गोंयच्या लोकांच्या वतीन, हांव पांय पडटा मुखेलमंत्र्याक. ते आनी परती याद करनाका. तुजी पार्टी काँग्रेसिफिकेशन जाल्ली आहा. कोण ना, काँग्रेस मेजॉरिटी आहा. काय जाल्लें लागलें कितें, बॅरोमिटर लागलें, सगळें पास जाता ते, तूं एकटो फेल जाता थंय. स्पीकर सर, कोण काँग्रेस आहे तूं. स्पीकर सर, ते आतां बीजेपी मय जाल्ले आहा. ते मय जावं कितें जावं, पास करपी ते सायडीन आहा आनी खंयच्या तोंडान सांगता हाणें पास केल्लें, ताणें पास केल्लें म्हणून? स्पीकर सर, हांव हे बजेटा वयलें डिस्कशन सोंपयता आसतना म्हाका एक ल्हानशी कुसुमाग्रजांची कविता याद जाता आनी ती कुसुमाग्रजांची कविता म्हणटा आनी हांव म्हाजें बजेटा वयलें डिस्कशन सोंपयता. या मातीने दिला वारसा कठोर छाती दगडाची, दिली नद्याने ध्येयासाठी समर्थता बलिदानाची, पहाड डोंगर येथे सांगती अजिंक्यता अभिमानाची. राव, मातशें राव. सुधीर बाब न्हिदला मातशें उठय तेका. ती हांव मागीर जाय जाल्यार तुका कोंकणींतल्यान करून परत वाचून अंतमोड अंतमोड अंत आयकतो तो अंतमोड. तो तेका सारकी कळटा ती कविता. आनी तो न्हिदोन आहलो अंतमोड. तेका न्हिदेन सुद्धा कळटली. जगदंबेचा पालव येथे लढवय्यांच्या सदाशिरी, रणफंदींची जात आमुची कोण आमा भयभीत करी, रणफिंदांची जात आमुची कोण आमा भयभीत करी. हे कुसुमाग्रजांच्या सांगता आसतना आमी तयार आसा विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर, म्हणजे विकसीत गोवा करपा खातीर. म्हाका म्हाका विश्वास आसा की विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर गोंयकार ही आमकां संद दितले, इतकेंच सांगता आनी म्हाजें बजेटा वयलें डिस्कशन सोंपयता. देव बरें करूं. Speaker sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. Those in favor may say ayes. Those may say against nay. Ayes it, ayes it. The sitting of the House is extended by half an hour. Yes, पुढे वचूया. आता Shri Nilkanth Halarnkar, Minister for Factories and Boilers, मंत्र्यान सभागृहात the Factories the Goa Amendment Bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to the to move the motion to introduce the bill number 25 of 2025, the Factories Goa Amendment Bill 2025. प्रश्न असो आसा, the Factories Goa Amendment Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य हय. आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें नाय म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य, विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आतां मात्र विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. The Factories Goa Amendment Bill 2005 सभागृहात मांडला. तूं एक्सप्लेन कर बील. ना हे फॅक्टरी बिल काय? इंट्रोडक्शन पासिंगाच्या वेळार इंट्रोडक्शन. येस. हा, हें इंट्रोडक्शन आशिल्लें हांव म्हणटा. ना ना, ना, मागीर, फॅक्टरी मागीर. फॅक्टरी दुसरें. इंट्रोडक्शन स्टेज. ना ना, मागीर. येस, सरकारी विधेयक विचारांत घेवपा खातीर आनी मंजूर करपा खातीर मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 17 of 2025, the Goa Suits Valuation Bill 2025, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. एक्सप्लेन कर आमकां तें. पासिंगाच्या वेळार करता, पासिंगाच्या वेळार करता. हय म्हण आतां हय. पासी- ठीक सर, हांव एक्सप्लेन करता. आं, yes. Because sir, the Court Fee Act 1870, a central act, was applicable to the whole country including Goa. The central government requested all state and union territories to replace the above Court Fee Act 1870 with each specific state act. Accordingly, the Goa government enacted the Goa Court Fee Act 2024 and was brought into the force on 15th day of October 2024. When the earlier Court Fee Act 1870 Central Act was in force, the Goa Suits Valuation Act 1965 was in operation. Once the Court Fee Act 1870 in its application to the state of Goa was repealed and replaced with the Goa Court Fee Act 2024, it was necessary to either amend or repeal the Goa Suits Valuation Act 1965 also, as more than 7 section of the 10 section of the Goa Suits Valuation Act 1965 is required amended. It is felt appropriate to repeal the entire old act of 1965 and replace it and with an entire new law, the Goa Suits Valuation Act 2025. Hence, the introduction of the Goa Suits Valuation Bill, it is 2025. तुका स्टेटमेंट आनी ऑब्जेक्ट सांगता तुका हांव सोमतेच. Statement and objects and reasons. The bill aims to be provide the new framework for the valuing suits in Goa, aligning with the provision of the Goa Court Fee Act 2024, Goa Act 15 of 2024, ensuring consistency and clarity in the valuation process and which is essential for the determining court fee and jurisdiction. The principal object of this bill is to prescribe a simple mode of valuing suits relating to the land for the purpose of determining the jurisdiction of those court with respect to them. Most of those suits are are cognizable exclusively by civil court, and this bill is seeks to achieve the above object. Speaker sir. पासिंगाच्या वेळा उलय बरं, तूं पासिंग घेता बरं पयलीं. कन्सिडरेशनाचें उलोवप. स्पीकर सर, क्लॉज 3 पड आहा. Clause 3, for the words the government may in consultation with the High Court make rules for determining the value of land. I want you to substitute, Speaker sir, the government may in consultation with the High Court and after inviting objections and suggestions from the public by notification in the official gazette and on the official website, make rules for determining the value of land. हो एक. दुसरो, clause 4, after the words as determined by these rules, you insert, Speaker sir, the plaintiff satisfies the court that relief claimed, हे गरजेचें, that represents a bona fide higher market valuation supported by valid documentation. My amendment, sorry, clause 6, clause 6, after clause 6, Speaker sir, at the end of clause 6, I want you to add the following proviso. Provided that the criteria and the rationale adopted by the High Court in assigning such notional valuation shall be published annually and made available in public domain. ये add कर. Speaker sir, जे last clause पडा, clause 9, एक new clause तुवें घालपाची गरज आसा. Annual review and public disclosure that the government shall cause to be published on an annual basis all rules made under this act along with the latest notifications regarding land valuations in both the official gazette and publicly accessible digital portals. Because हे हाडपाची गरज आसा, because we want transparency, we want to protect the rights of the litigants and promote consistency and accountability in suit valuation process. मुखेलमंत्री बाब, 4 points. You, this is very, because the public, there, it has to have transparency. Shri Alex So what, what, ना ना, AGF सांग दे म्हाका. He has to answer me. ते उलोवन दे मरे. तूं सांग तूं. श्री आलेक्स फ्लोरेस सांगतो. It amounts to moving amendment actually. No, no, no. See, I have said that You have he given needs to earlier. edit. No, Speaker sir. No, no. No, no, no. I am saying that this needs to be added. It's not an amendment. You add it. We'll decide in the rules. अरे, We'll say it in rules. Speaker sir, मुखेलमंत्री बाब, हे serious हे. Let the public also know. Let there be transparency. Yes. Yes. Speaker sir. No, no, select committee दाखय. जालें, तूं सांग. Goa valuation bill, if the interest of the if the interest lies in the government, म्हणजे ते valuation increase करपाक जाल्यार section 3, it is open to the government in consultation with the High Court to apply minimum value land rates. Minimum land rates जर तर लायले जाल्यार cost of litigation for the public will increase. ताका लागून आनी जर तर cost court fees जर तर तूं increase करूंक सोदता जाल्यार vacancies that the court should have any, the court should have better facilities. ताका लागून चीफ सीएमाक लिटिगेशन म्हण तें इन्क्रीज जायना हाच्या स्टेप्स घेवपाक जर तर हें सगळें जाता जाल्यार मातशें डिले करून सिलेक्ट कमी धरूंक मेळटा जाल्यार it could be better. Only as far as fees are concern, speaker sir. Honorable Speaker, हांव ही बील पळयतालो. This bill is now the Goa Suits Valuation Bill 2025 because it is replacing the 1965 Act. That's right. Now the 1965 Act almost word to word is reproduced here in this act, in this bill, except when you speak about certain sections, subsections, when the valuation is coming, I can understand it is to bring it in accordance with the Court Fees Act. But there is a hidden line, and that is the apprehension not just of ours but also the legal fraternity. Section 3, as what my learned colleague has mentioned, Section 3, what he means, can I just say this part to the Honorable Chief Minister? Look, the government may, in consultation with the High Court, make rules for determining the value of the land by previous publication. That's the only thing. It won't hurt. By previous publication insert करपाचें थिंगा. तूं म्हणटा हांगा बाय पब्लिकेशन घालपाक जाय म्हणून. Previous publication. Please look, I'll read it again. The government may, in consultation with the High Court, make rules for determining the value of the land for purpose. We can put into the by while framing the rules. I it won't hear only. Now, I'll tell you what, if it's statutorily not required to have a previous publication, then the rules can't provide for previous publication. The rules will be requiring it to make it previous publication. Otherwise, whatever you put up on your file, you notify, that becomes the rate. Here, at least people will have a right to say it's low or it's high, whatever it is, they can make, then government takes a decision. Only I'm saying put previous publication, that's the only thing. After the word We'll value do that, of the we'll land do that into the rules. by previous publication. In the rules only will go for previous publication. Previous publication घालूं येता ती हय घालता, by previous publication. तिको एक शब्द घालूं येता. हय, 3 words, sorry. By previous publication. At that in 3 तुजो हेज्या पयलीं. Yeah, value of the land by previous publication. लोकांक कळटलें. पयलीं लोकांक कळपाक. ना ना ना. लोकांक कळटलें. See, the Objection कितें public आसा needs जाल्यार to सांगूं know. हय. While, But he said, I've just cut short everything. We'll add by previous publications. By previous. That's all. That's it. Now, in section 6, only one. बाकीचे काय ना न्ही. ना, दाखयता तुका 6 राव. 6 same हांवें म्हणलेलो. 6 March पळय. When the subject matter of suits or any of any class other than suits specified in clause 5, 6 and sub clause D of clause 9, 9. Section 7, Section 7. Of which act? Clause 9 of the section 7. Not in the act. I know what you are reading. Court Fees Act. Insert that also. Of the Court Fees Act. म्हाका घालूं जाय. It's a printer's devil म्हणपाचें. नाल्यार of which act? ताचे सकयल बरयला for the purpose Sokla of is Court Fees different. Act. Sokla is different. It is there for the purpose of Court Fees Act. No, no, it has to be there. It is also there in the definition. No, it has to be there. No, while it is an, you see the section 2 definition in this act, unless the context otherwise required, the Court Fee Act. It No, is no, there, no. It is clarified. No, no. Court fee is defined to say Court Fees Act. When we are working No, on you the can't Court read Fee the Act. definition. The word is not there. If the word is there, you read the definition. You have to insert the word Court Fees Act. तितलें घालपाचें. नाही, कोर्ट फीज ऍक्ट ऑलरेडी आमी हांगासर जेन्ना डेफिनेशनान म्हटलां पूण हिंगा आनी ना ताच्या तें. सकयली तुमी फिफ्थ लायन वाचात. हिंगा ना it is तें. Already for the purpose of Court Fees Act. It No, is no, no. Okay. आनी वेगळें Shall for the purpose of Court Fee Act is there. Actually Court Fees Act सकयली आसा, डेफिनेशन क्लियर केला. तुमकां म्हणजे You हांगा look at व्हडलें your घालपाक जाय अशी गरज you ना. look at your 1965 Act. You look at your 1965 Act. The word is at both places. That is there. It is both places. That is in 1965 एक्टान आसा तुमी म्हणटात. Both the places. It should be there. Okay, तर तो ऍड करपाक काय हरकत ना, but it is there. हांव तुका पयलीं म्हणटा तसो हय, we can include. It has to be there. Otherwise, it will be confusion. Or something. Okay, we'll include there. Court Fees Act. Section 7 आहा थंयसर. Yeah. And one more thing, the last. Yeah. Okay. Passing. Infrastructure increase जायना, इन्फ्रास्ट्रक्चर कांय वाडना, लिटिगेशन इन्क्रीज जालें, कॉस्ट ऑफ लिटिगेशन इन्क्रीज जालें गोंयकारांक, सामान्य मनशाक इन्क्रीज जालें, ती इन्फ्रास्ट्रक्चर कांय इम्प्रूवमेंट जायना. So why are you such a big hurry to bring in the excess burden to the public? ताका लागून कितें आनी कितें बरें कर. हांव कितें हांव कितें ऑलरेडी जो आहा पळय न्ही, ऑलरेडी फाटले फावटी जो कोर्ट फी एक्ट 2024 केला पळय न्ही, जाल्यार आमकां आतां हो एक्ट करप गरजेचें आसा, otherwise it will create a problem. कितें करेक्शन केलें? Only one thing, one small thing. Now in the suits, when we file a suit and we value the suit, there is no valuation. It's the valuation given by the party. Under this valuation, suit valuation, what would be the valuation on the market value? If it becomes rate, the cost becomes very high. You already have raised the fee. Specified in the court. If tomorrow I say, I need to have a declaration that this property is mine, just a declaration of title, that this is my property. That property may be valued 10 lakhs, may be worth 2 crores, can be any valuation. I value it. I don't have to wait for a valuation as per the chart or any table. So, it's just because I'm getting a declaration that this is my property, I don't want my neighbor to interfere. That's only thing. I have to pay market value. If you take a valuation, I'm going to die, just file a suit against my neighbor. Yes, sir. Actually it is in Goa. आमी आमचो Goa court fee act 2024 केला पळय न्ही, तितूर we had clear that. No, it's not. It is there. See, the valuation, there. the court fee is the fee which is dependent on that, but the valuation, how you value a suit, otherwise you don't require Suit Valuation Act. In a suit valuation, you are going to value the suit and pay the court fee. No, that is we have declared already the court fee act. No, then it will not. It will be very troublesome, it will be very expensive. People will not go for litigation. Litigation, it becomes Now with all your Escheats Act and all, people filing suits to say, I am the son of this, of the owner, I am the owner, not my neighbor's owner. We are going to die here. Select committee that. No, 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 no. It is clear. It's clear. You can see afterwards. It is No, the no, no. It is a table rates of the way already it is given. Reginald Babu सांगता सिलेक्ट कमिटी धाड. Art Golem is different. Because sir, only No, thing, sir, it is clear. only burden You want to right. pass this. You stand for the passing. Select committee धाड It is clear. It is passing. The burden increase. प्रश्न असो आसा Sir, only विधेयक burden. विचारान घेवचें. Burden will be high. Speaker sir, प्रश्न असो आसा पब्लिकान public Speaker sir, I request to move that the bill number 17 of 2025, the Goa Suits Valuation Bill 2025, Speaker sir, be passed. Division With division. amendment. With Speaker sir, amendment. Division division division. एक एक minute. Speaker sir, With division small घे. amendment. Division division. माननीय मुख्यमंत्री बसा एक एक सर डिव्हिजन बस. डिव्हिजन. मागीर घेवया. प्रश्न आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. डिव्हिजन. स्पीकर सर, डिव्हिजन घे. घे घे वोट घे. How are you ask the speaker? No, you are asking the chief minister. Division घे. Division. घे. Division. Will you division घे. स्पीकर. हा, सांग. Those who are in favor? आले बेल डिव्हिजन. अरे अजून सांगू ना कितें तें. अरे उबे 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 रावात. जेका मान्य ना ताणें उबे रावात. जेका मान्य ना ताणें उबे रावात. 1 2 3 4 5 6. हा, 1 2 3 4 5 6 जालें. 6 6. जेका मान्य आसा ताणें उबे रावात. स्पीकर सर, आमी सदांच कशें आसात जे इन the interest amendment जरी सांगला आसत जाल्यार ते कन्सिडर करपाक तयार आसा आनी ते कन्सिडर करून म्हाका दिसता in the interest of the state hey bill pass करपाची गरज आसा. तुमी हें बील पास करचें majority. 31. Against 6 against 31. 31. Yes. हांव फुडें वता, बसून घेयात. बील पास. आतां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कळंबार सभागृहात सादर करता एज करेक्टेड. आतां करेक्शन केला त्या प्रमाणे. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 9 कलम 1 आतां दुरुस्ती सहित अधिवेश अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते कलम 9 कलम 1 एज करेक्टेड अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request the bill 17 of 2025, the Goa Suits Value Addition Bill 2025 as corrected be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. The Goa Source Valuation Bill 2025 With amended. दुरुस्ती दुरुस्ती सहित दुरुस्ती सहित pass. दुरुस्ती सहित मान्य जाला. The Goa Animal Breeding and Domestication Regularization and Compensation Bill 2025. Shri Nilkanth Halarnkar, पशुसंवर्धन मंत्री व पशुवैद्य सेवा मंत्र्यान विधेयक विचारण घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 26 of 25, the Goa Animal Breeding and Domestication Regulation and Compensation Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य, विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक आं सांग सांगा. Speaker sir, the Goa Animal Breeding and Domestication Regulation and Compensation Bill number 26 of 25 proposed to provide for regulation and breeding and domestication of animals and for matter of incidental thereto. Government reserves power to declare breed of animal to be furious animals by issue of public notice, inviting objection from general public to proposed notification. No person after issuance of notification shall domestic breed or cause to breed any animal of the breed or class specification in the said notification, or bring an animal of the breed or class specified in the notification. The owner of the animal shall be solemnly responsible for the action of such a furious animal, and he shall also be liable if such furious animal injuries any other human or animal. The owner of such furious animal shall inform in writing to the director of about the existence of such furious animal in his possession. Within 60 days from the issuance of notification, owner shall sterilize and obtain certificate from confirming due to sterilization and director. The offender shall be punished with a simple imprisonment for a period which may extend to 3 months, but shall not be less than 15 days. Fine of rupees 50,000 and community service. Act provides for a simple imprisonment for a period of 1 month. Fine of rupees 50,000 and community service. Any person who injured in case of death, the legal representative of such deceased person may file a claim for compensation against the owner of any animal which he caused such injury or death. The decision of the competent authority may file an appeal to the Administrative Tribunal of Goa within 60 days from date of decision of the competent authority. The director shall maintain the register containing all the particulars of the owner and a furious animal in possession of such owners. Furious. Yes. Honorable Speaker, हांव पर्सनली एक सांगू सोदता, कायदो आसलो नाल्यार एक नोटिफिकेशन ऑर्डर हाडूंक जाय केन्ना आमचे ते डेंजरस फेरोशस सुणे कुत्रे आसात तेन्ना, कित्याक फकत लोकांक घरांनी कोण विजिटर येयल्यार तांकां घांस मारतात, नाल्यार रस्त्यार वयता लोकांक घांस मारतात. पूण आनी आमी कितले इन्सिडंट आयकले अशे की व्हडले व्हडले ब्रिडाचे सुणे आहात ते भुरग्यांक हें केला, अटॅक केला आनी घांस मारला, इतलो घांस मारला डिसफिगर जाला, लोकांचे पासून प्रॉब्लम जाला. म्हूण कायदो आसतना कायदो सामको बसोंक जाय. कायद्याचें नांव कितें? Animal breeding and domestication regulation and compensation bill. सगळे वाचले तेन्ना म्हाका एक समरी एक येयली. हांव एक जोक करना पूण हांव एक सांगता कितें तें. म्हाका दिसलो कास्ट्रेशन लॉ म्हूण, सुण्याचो कास्ट्रेशन करपाक. कास्ट्रेशन म्हणल्यार कितें? कोपास करपाक, कोपास कायदो. कित्याक हांव म्हणटा कोपास केलो म्हणलें हांव नेणा सुणो कितकोन हें जातलो, जेंटल जातलो, दांत काडले जाता हांव जाणा, पूण कोपास केलो जाल्यार कितको वयतलो तो, जेंटल जातलो आनी फ्युरियस जातलो. हे कायदो हाडलो तो फर्स्ट मुगे एक ऑब्जेक्शन आसा. कित्याक सेंट्रल कायदो आसा, केंद्र सरकाराचो कायदो आहा तो तूं आतां गोंयच्या सरकाराचो कायदो हाडूंक सोदता. सेंट्रल गव्हर्मेंटाक prevention of cruelty act of animals act आसा 1960, तेज अंडर नोटिफिकेशन इशू केल्लें. 25 सुणे ब्रिड्स डेंजरस म्हणलेले. बेंगलोर हायकोर्टान ती ऑर्डर क्वॉश केली. मद्रासा अजून पेंडींग आसा. बॉम्बे हायकोर्टान पावले तेन्ना तेणें सांगलां we are not enforcing, we will take legal measures to bring a proper notification. म्हूण एक कायदो आसा तो पयलीं हांव दाखयता हें कितें तें. सेक्शन 2 ए ब्रीडिंग म्हूण आहा. Breeding means mating between two animals of either same or different breed to obtain offspring with desired traits. मागीर ferocious animal, domesticate, E. Domesticate means keeping or possessing an animal. F, ferocious animal means dangerous or violent animal which may pose a danger to humans and other animals. And sterilize, K, means a procedure which removes the capacity of the animal to reproduce. Same word as I use, which is castrating. Ata, section 3 and munta, power to declare breed of animals to be ferocious animals. The government may, by notification published in the official gazette, declare any breed or class of animals to be ferocious animal. Ata tu ek notification काटलो, खंयचें notification करपा. Now, prohibition, section 4 पुढे. No person after issuance of notification under section 3 shall domesticate, breed or cause to breed any animal of the breed or class specified in the said notification issued under subsection 1 or section 3. Everything looks okay till now. I'll again come through it. Shall domesticate, breed or cause to breed. कितें हांव हें वाचतां परत. There is already a central law on this subject. कायदो आहा. I will point that out shortly. Now, देखो, I am pointing this out. Mike, section 5. Duty and liability of owner. The owner of the animal which is declared to be a ferocious animal under section 3 shall be solely responsible for the actions of such ferocious animal, shall be liable if such ferocious animal injures any other human or animal. Ata, subsection 3. The owner of such ferocious animal shall within 60 days from the issuance of the notification of section 3 sterilize anything कपास करपा म्हूण or cause to sterilize such breed or class of animals, and the director upon application owner shall issue a certificate confirming the ferocious animal deals. हो कायदो when you are trying to bring to prevent an animal, ferocious animal, I don't know whether any medical scientific कितें आहा जाल्यार तुमकां डॉक्युमेंटेशन स्टरलायज केलें जाल्यार तो बरो जाता, मोव जाता, ओगो जाता. प्रश्न ताका तुवें ना ना ताका तुवें कापास करून स्टरिलायज करून ताका फोर्स आनी येतलो म्हणटा, आनी एग्रेसीव जातलो. हय, this is not the solution to the problem. अरे एक्झाम्पल ना, प्रोडक्शनाचे दुसरें जालें. कोणें तुवें तरी म्हणटा ना फुडलें जाता. तो जाणटो पासून आतां तेका दांत आहात न्ही, अजून घास मारतलो. आनी ते कोणा तरी काळो तो तूं घास मारपाक भोंवतो न्हू. ना ना, what he is agreeing with us. No no, he is agreeing with us. He is agreeing with us what we are saying. ना स्पीकर सर, एकूच प्रश्न असो आहा की स्टरिलायझेशन म्हळ्यार एनिमल बर्थ कंट्रोल. हय राव राव, let me finish. हे जाणा Vijay, let me finish, let me finish. I finish. Now section 5, we coming to section 5. The owner of the animal which is declared to be ferocious in section shall be solely responsible. Now subsection 2, the owner which has been notified shall within 3 days notify. म्हणलो तो एक तेका register करतलो तो तेका. Now come to section 6, penalty. आतां हें मातशें carefully watch. Whoever domesticates, breeds or causes to breed any breed or class of animals in contravention of the provisions of any of the provisions of this act. So yeah, whoever domesticates, म्हणल्यार घरांत वता, breeds, you are multiplying, or causes to breed, any breed, it's not insects 3 into bracket 1, any breed or class of animals in contravention of any provision of the act. If tomorrow it is not one of your ferocious dogs, but any breed, he shall be punished with imprisonment. Just 1 minute. Mr. Carlos, ek minute. So under Rule 16 clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. I say it. I say it. Duration of sitting of the House is extended by half an hour. Yes, continue. This is a penal provision. There is nothing like we'll consider it. It is yes or it is no. It can't be in between. Rao, आता हांव पयलें म्हणटालो केंद्र सरकारान हाडला म्हूण. I am passing, honourable speaker, this notification of the central government rules आसा. एक मिनिस्टर आदी speaker, one for the chief minister, one for the minister and one for the honourable speaker. I'll give you also one. Navrata, I'll give you this one. You can pass that on. Minister, I copy dila. Get minister, I copy. Honorable Speaker, आतां पळय केंद्र सरकारान 2017 एक rules हाडले. This may be prevention dog breeding and marketing rules. Here, short title and commencement first. Did you get it? Yeah. Prevention of cruelty to animals, dog breeding and marketing rules. Rules it is. These are notified rules. Yeah. I'm giving you a copy of the Gazette. And here there is a complete system. How you must register a breeder, how that breeding can take place, how you can sell the dog. Everything is provided here. When the central law makes any provision for any law in a concurrent list, then it is the central law alone which prevails and the state law cannot, unless it receives the assent of the President of India. I will give this. Please look at this. For this. Otherwise not. For these two only. For Article 254 of the Constitution of India. State. Speaker, sir. Wait, I'm coming. I know what you're going to say also. I'll answer that also. I'm anticipating. Next thing I will tell you. You're going to tell me this. Those are rules and this is an act. I know this. I will answer that also. I'll answer that also. Here, please look. If any provision of a law, see the word of a law, not enactment, of a law, made by a legislature of a state is repugnant to any provision of a law made by parliament, which parliament is competent to enact, or any provision of an existing law with respect to one of the matters. Page? Article 254. 254, yeah. If any provision of a law made by the legislature of a state is repugnant to any provision of a law made by parliament, which parliament is competent to enact, or to any provision of existing law, which with respect to one of the matters enumerated concurrent list and subject to provision of clause 2, The law made by Parliament, whether passed before or after the law made by the legislature of the state, or as the case may be, the existing law shall prevail, and the law made by the legislature of the state shall, to the extent of the repugnancy, be void. म्हळ्यार आमी कितें करता तें उरतें कोमसर. Rao, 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 I'm going to answer that part also because I know there's something which is running in the mind. Please see this. Anjam, can you just? Please see, law is law made by the state or the state legislatures or the government of India. 13. Clear बरोवन दी. क्लियर बरोवन दी. स्पीकर सर, राव, जाय जाल्यार I'm हांव not हेजेर finished, पयलीं I'm not- उलयता आनी मागीर ते कितें जाय तें विचारूनी. म्हाजें म्हणणें सरळ आसा. Okay, he is talking about the act with the prevention of the Rao, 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 I'm coming. Wait, I'm not, I just 1 minute before you answer. Please look at this. Law includes any ordinance, order, bylaw, rule, regulation, notification, everything is covered as law. So when the central law is already there in the field, there's no question of us bringing this law, which is going to override the central law. Speaker sir, आमी जें म्हणटा पळय न्ही, completely it is an cruelty of the animal act 1960. हाज्या बद्दल एडवोकेट कार्लूस जे आसा पळय न्हू, हे डिटेलान डिस्कस करता. पण आत्तां आमी जो एक्ट पास करूंक सोदता पळय न्ही, हो खंयसरूच conflict with the central law आनी cruelty of the animal act हाज्या बरोबर जायना. हांव क्लियर आसा आनी त्या खातीर हांवें कंप्लिटली वेरीफाय करपाक लायिल्लें आसा. आमकां हांव मुद्दामून म्हणजे no doubt he has having the thorough knowledge of the law, but due respect to him also, at present cruelty of the animal act is a completely different. आनी what म्हणजे आमी जो आमचो एक्ट जो पास करपाक सोदता फॉर the हाज्या खातीर, for this Goa animal breeding and the domestication regulation compensation, it is completely different. आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना आमी हे rules and regulation completely verify करतले. पर्टिक्युलरली 2 किंवा 2 किंवा 3 कॅटेगरीचे डॉग्स हे आयडेंटिफाय करतले आनी त्याच त्या लिस्टात घालतले. आनी जे म्हटलें कपास करतले, कपास केल्या उपरांत तेंचे हार्मोन कमी जाता, ते तितके वायलंट जायना, ते वोगी बसता मागीर. मागीर No, ताका no, ताकद no, येना. I'm not finished. I'm not आसा. finished. Now, this is what happens. You interrupted me. मुगे काबार जाल ना. I'm showing you something else. I'm showing. Rao, I don't know how my office did not give me. दुसरें ब्रिडींग जावंक जायना म्हणून ह्यो बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसा. We have verified. हो एक आमी एक्ट जो आसा पळय न्ही, हो लक्षांत घेतला आनी सांगला. खंयच्यो ब्रीड त्यो, खंयच्यो ब्रीड? राव, राव, राव. ह्यो तेणी सेंट्रल एक्टाच्यो दिल्या. ना, ना, ना. हांव तुका आनीक एक दिता, आनीक एक दिता, राव. ऑनरेबल स्पीकर, आनीक एक आसा. रॉटवायलरूच. एकूच रॉटवायलर आनी पिटबुल. दोनूच. रॉटवायलर आनी पिटबुल. Rao, Rao. Not over. I'm going to show something else. I just passed this iPad of mine to you. 2023 केंद्र सरकारान आनीक एक नोटिफिकेशन रूल्स हाडल्या. Just 1 minute. One minute. तीन ना तर म्हज्या ती ब्रिडा ना. मुगोळे आसा. ना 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 स्पीकर सर, प्रायम मिनिस्टर आता म्हणून बाब जितान म्हणलें एक ब्रीड, पर्टिक्युलर ब्रीड सांगल्या. प्रायम मिनिस्टराची मन की बात जाली, तातूंत तांणी म्हणलें की दोनूच ब्रीड अश्यो देशान आहा. एक म्हणटा तो बुली कुत्ता म्हळ्यार इंडियन मॅस्टीफ, आनी दुसरो तो आयक आयक रे, आयक आयक. अरे प्रधानमंत्र्याचे मन की बात घेवन बस रोहन ताका. अरे आयकुनी, ताणें आयकूंक ना. हांव एक्झॅक्ट प्रधानमंत्र्यान म्हणलां तें कोट करता. हांव म्हणना तो डेंजरस न्ही म्हणून, हांव म्हणटा की डेंजरस म्हणून. हांवें पोसलाच तो डेंजरस म्हणून, तें कांय न्ही. तातूंत तो म्हणटा मुदोल हावड आनी बुली कुत्ता, ह्यो दोन ब्रीड इंडियन ब्रीड्स ह्यो पोसच्यो आनी ह्यो आर्म्ड फोर्सीसान इंट्रोड्यूस करच्यो म्हणून, CISF BSFान इंट्रोड्यूस करच्यो म्हणून, not only Belgian Malinois, हे पसून घालचे म्हणून. हे प्रधानमंत्र्याचे आहा. तुमी जर प्रधानमंत्र्याचे वयर तुमी पावले जाल्यार बरें आहा. ओके, सांगू न्ही मरे तुमी. स्पीकर सर, म्हाजें म्हणणें आसा, हें आमी जें आसा पळय न्ही, नोटिफाय करतले, आमी हाजेर ऑब्जेक्शन्स मागयतले आनी बाकीचे ताज्या उपरांतूच आमी फायनल करतले. म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, ओके, लर्नेड एडवोकेट, एडवोकेट ना ना. सांगता. मुगे काबार जाल ना, not finish. I just tell you something, then you answer this. वेगवेगळे काडीत रावतले तुम्ही. आमी सांगला पळय, आमी केला in the interest of the public. तुमकांय No, no, खबर आसा. Please understand this. कुत्रे घास मारून कितल्या भुरगे, म्हाका दिसता एक भुरगे एक्सपायर्ड सुद्दां जाले. आमचो इंटरेस्ट तो आसा की ह्या ज्या विशयाचेर जर आसा जाल्यार आतां डिविजन केल्यार जाता, काय हरकत No, no, it's not that. You listen to this. आमचो You- interest clear you आसा. Listen to me, let me finish. आमचे पळय, Let me finish and then you knowledge speak. About the law, पण आमी त्या खातीर म्हटलं आमी नोटिफाय करता आनी नोटिफाय करता No, no, no. It will go- file करूनही, okay, in the central act सुद्दां आमचो आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. खंयच्याच जे कुत्रे अशे हिंस प्रवृत्तीचे कुत्रे जे लोक सांबाळटात, म्हणजे श्रीमंताची मौज आनी गरिबाचो हें मरण हें जावपाक नाका, हो आमचो इंटेन्शन आसा. त्या खातीर मिनिस्टरान जें हाडलां आतां ते बिचारूय बी लोक मागीर लास्ट सोडून घालता. तो कुत्रो जो हिंस जालो काय ना, तो सोडून घालता आनी तो चावाट भोंवता. राव. आनी रेबीज हो असो डिजीज आसा, रेबीज जाल्या उपरांत ताका वखदां ना. त्या रेबीज- मनशाक वखद Rabies has nothing to do with rabies this आनी हे bill. दुसरे. Speaker sir. Nothing to do with this. आनी तो रेबीज मुखेलमंत्री कित्याक एक घेता, दुसरे कडेन घुसपायता. रेबीज आनी संबंद ना. स्पीकर सर, रेबीज आता रेबीजा खातीर वखद ना. हांव घुसपायता म्हणून नाका. मेल्या पळय न्ही रे, गोंयांत गोंयांत भुरगो कुत्रो चावून मेला, धाकलो भुरगो. त्या आमचें इंटेन्शन क्लियर आहा. तुमी जर डिविजन करता, डिविजन करा. आमकां हें बील पास करपाक जाय. ना, ना, but one minute, one minute. Clear आसा, आमकां बील पास करपाक. कोण भायर गेलो? You just, Honorable Chief Minister, Honorable Chief Minister, listen to this last, then you pass whatever you want to do, we'll go for, just listen to this last part. Now, there is one more rules which has come by the central government, that is called the Animal Birth Control Rules 2023. I don't know how your department is not aware of it. They are living in a fossil age, they are referring to Goa laws. Now 2020, 2017, I've showed you the law. I'm showing you 2023 law, where a complete chart is there, complete procedure Speaker is sir, there. Our department has referred all the laws आणि त्या खातीर आमी म्हटलं आमी नोटिफाय करतले. Those who want to file regarding this, तेंच्यांनी आपले सगळे बाकीचे फायल करचे. ना, bye this is taking complete. That into the consideration, then आमी नोटिफिकेशन बाकीचे जे आमचे क्लियर करपाक जाय ते आमी रुल्सान सगळे घालता आनी करता. तितून आमी खंयसरूच आमकां डावट ना. Speaker sir, We'll have to go. Take for the passing. Yes, yes. Honourable colleague इतलो उलयला, लोकांच्या मनान खंय तरी डावट येवपा नाका म्हूण हांव फक्त एक क्लॅरिफिकेशन काडटा ऑनरेबल सीएमा कडेन आनी ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन. जी फुडी कुत्रे घेतरी, जी ब्रीड जातरी, तांकां घेवपाचें ना हें बील हाडटा, जे नोटिफाय करतले. जे आसा ऑलरेडी एक्झिस्टींग आमचे कडेन आसा तेका नोटिफाय जे ते बरयला अंडर सेक्शन 5, ते आमी कडोवपाक जाय आनी मागीर ताका स्टरलायज करपाक जाय, फुडें आनी जावपाक जायना म्हूण. एक क्लियर बिलान आसा न्ही, हेजे वयर कितें आसा तेच तुका क्लॅरिफिकेशन मातशें करचें. आसा. कित्याक आतां इतलें उलयतरी सांबाळटलो, स्टरलायज करपाचो, आपल्या घरात दवरपाचो, तेजी सेफ्टी आपल्या कडेन. Now, sterilization is not giving effect of controlling them from, and this law will not stand in court. This law will not stand the test. आतां पास. रे स्पीकर सर, सारखे सिंपल. मुखेलमंत्री बाब, आना तुवें कोणा एकल्या मिनिस्टराक खातलो, तो ओग रावतलो, घास मारून येता मग तुका. तूं कापू नाका म्हणटात कुत्र्या. अरे हांव काय बरोबर आतां पळय मरे. सेम ते सिंपल सिंपल. ओग्गी आहा सारकें पळय. सिंपल. स्पीकर सर, अरे हांव स्पीकर ओग्गी आहा सर, पळय हांगा. हो हे जे कुत्र्यांक आहा पळय न्ही, तो स्टरलायज करू नका अरे म्हणटा. स्पीकर सर, हांव ते म्हणा तुका दुसरे सांगता सिंपल ते. You are saying that तो म्हणटा रे, तो म्हणटा. You control the breeding, but तो कपास करपा नाका. लेस लेस वायलंट जातलो. अरे लेस कपास वायलंट करपा नाका. जातलो, तूं कितको सांगता? हाव can you? माजी मुख्यमंत्री. It's not a solution. Speaker sir, speaker sir, bill pass करचें, तांकां नाका डिविजन मारचें. ना, हांव डिविजन मागता स्पीकर सर. येस. सीएम मागता डिविजन मागता, हांव मागता डिविजन जाय. सभागृहात सादर करता. डिविजन मागता, डिविजन डिविजन म्हाका डिविजन जाय. जालें. डिविजन म्हाका डिविजन जाय, डिविजन जाय. Move that bill number division 26 division. of 2025, speaker sir, the Goa division Animal division Breeding जाय and म्हाका. Domestication पळया कोणाक कितें बिल पास करपाचें आहा ना हांव ना तें. हांव हांव आमदार, म्हाकाय डिविजन मागपाचें हक्क आसा. डिविजन जाय म्हाका, डिविजन जाय स्पीकर सर. हय, मागीर चापलो चापलो. आता पळया स्पीकर सर, आता कोण उबे रावता ना ते. आता माग sir, for against sir, for. हा डिव्हिजन. अरे तुजेर येतले बस. कोण ना उबो. अरे कोण ना उबो बिलाक फेवर आशिल्ले उबे राव. फेवर आशिल्ले उबे राव. फेवर आशिल्ले उबे राव. ना रे, इन फेवर ओपोजिंग. 31. बरें, बिलाक अपोज आशिल्ले उबे रावात. बसा, बसून घेयात. हे भुरग्या मारूंक जाय पळय, हे लोबो पळय, पळय, लोबो. बसून घेयात. अपोज आसले उबे रावात. कितले जाले? 31, 31. ओपोज. वेन्सी, वेन्सी. 1 2 3 4 5 6. 6 बाय 6. आमी काल आमी 31, TRS 31. बिलां जी स्पिडीन Yes. पास करतात ताजेर नॅशनल हें जालां. पास कोताय. प्रश्न, बसा, बसून घेयात. बसून. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 11 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 11 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. पशुसंवर्धन आनी पशुवैज सेवा मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Passing, passing. Speaker sir, bill may be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa animal breeding and the domestication regularisation and compensation bill 2025 मान्य जाला. आतां सभागृह आमकां कांयच काम करनासतना सभागृह 24 जुलय 2025 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.